ओवी जेवण जमल्या वेदी भोवती उपकारां कर गांदीवून काळजांनी तळ जावन भेटोवन दितार गांबली तुझ्या पवित्र नावान सोम्या सिमच्या पवित्र जेवण जमल्या वेदी भोवती उपकारां कर गांदीवून काळजांनी तळ जावन भेटोवन दितार गांबली तूं सांचो व्हड बरवसो जिविताची वाट दाखोवचो मोगान आमकां एक करचो जिवीत आमचे सुफळ करचो तुझ्या पवित्र नावान सोम्या सिमच्या पवित्र जेवण जमल्या वेदी भोवती उपकारां कर गांदीवून काळजांनी तळ जावन भेटोवन दितार गांबली बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्राचे सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वाईट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून म्हगे सदांच सावंका मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोविनीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठ राधवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोम्या काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत महिमा देवा उसरी आणि शक्तीच्या संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया
आम्ही तुका दिनवासा तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सुमियाची सुखनिसा बापाच्या एकट्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तो बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे हिच्या पवित्र संगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलाच तू परमेश्वर प्रार्थूया बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची वळख दिव भगवंत फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशा देशाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेंत भितर घेतलय त्याच आमच्या मोगाळ सर्वंदराची वळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजाल आसूं आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांच्यो संख्यो वाडटा तें पळोवन तुका आनी आमकां संतोष भोगूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना सांपावलान कोरीतकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो हांव सुवाता परगट करता वय पूण ह्या विशयांत हुडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना हें काम करचें म्हजो कायदो सुवाता परगट करिना जायन गेल्यार हांव खरोच निर्भागी म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी पूण म्हाका खंयचोय नियोग नासतना म्हजे आदीन केल्ले कारभारपण हांव जारी करतां तितलेंच अशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा सुवार्थाच्या कामांत सुवार्ता म्हाका दिता त्या हक्काचो हांव पुरतो उपयोग करिनासता ती पुक्याकच हांव परगट करता हें भागच म्हजे मजुरी हांव कोणाचोच गुलाम न्हय तरी जाता तितल्या मनशांक जोड घेवचे खातीर हांव सक्तांचो गुलाम जावंक पावला अस्कत्या जोड घेवचे खातीर अस्ख्याता मदें हांव अस्कत जालो कशेंपणी कर थोड्यांक बचा करी जाय म्हणले खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय जाय तें हांव जालो हें सगळें सुवार्ता पासून हांव करतां कित्याक म्हाकाय तातूंत वांटो मेळी जाय म्हूण म्हजो एक बरो असो
देवाचें उतोरे श्लोक तुझी दया सर्वेस्परा सदांच वाकणटलो. तुझी दया सर्वेस्परा वाकणटलो. तुझी दया सर्वेश्वरा सदांच वाकणटलो. तुझी दया सर्वेस्परा वाकणटलो. तुझी दया सर्वेश्वरा सदांच वाकणटलो. तुझी दया सौम्य वाकणटलो. संततेच्या संततेक तुझी दया सौम्य वाकणटलो. संततेच्या संतते तुझो मुख सासना बाळटा तसो तुवें तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. तुझो मुख सासना बाळटा तसो तुवें तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. तुझी दया सर्वेस्परा सदांच वाकणटलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांच वाकणटलो. हांवें विसल्या सवे करार केला. दावीद सेवका सपूत दिला. हांवें विसल्या सवे करार केला. दावीद सेवका सपूत दिला. तुझी संतत स्थापित करतलो. बाळटा तसलें सिंहासन दितलो. तुझी संतत स्थापित करतलो. बाळटा तसलें सिंहासन दितलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांच वाकणटलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांच वाकणटलो. दावीद सेवका हांवें विसलो. पवित्रेलान हांवें मागलो. दावीद सेवकाक हांवें विसलो. पवित्रेलान ताका मागलो. म्हजो हात सदांच सांबाळ धरतलो. म्हजो बावलो ताका घट करतलो. म्हजो हात सदांच सांबाळ धरतलो. म्हजो बावलो ताका घट करतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांच वाकणटलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांच वाकणटलो. प्रीतनिताचे सवे आसतली. म्हज्या नांवान तो जायत वेलो. प्रीतनिताचे सवे आसतली. म्हज्या नांवान तो जायत वेलो.
तो म्हाका म्हणटा तूं म्हजो बाप मुशा बचावेची कड तो म्हाका म्हणटा तूं म्हजो बाप मुशा बचावेची कड तुझी दया तुझी दया सर्वे सोरा सदा स्वाकर्तलो उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. तुमका सभा पेकलो तो आसा सर्गी तुमका आसा मेस्त्री एकलोस तोस क्रिस Alleluia, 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 Alleluia. सर्वे स्पोर तुमचे सभे असो भाग्यवान माते मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता Oiman tuka somya. त्यावेळी 11 जणांक दिश्टीक पडून जेजू म्हणालो संसाराच्या सर्व देशांनी वसा आणि सर्व रसनांक सुवार्ता प्रगट करा जो कोण सत्मानिना ताचेर कॅस्तीचे फर्मान पडतले सत्मणतेल्यांक असल्या असऱ्यांची पदवी मेळटली म्हजे नवी ते देवसार सोडयतले नव्या भासांनी उलयतले सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां ते बाधक जावचें ना आनी पिडेस तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गार उबारून घेतलो थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसका घेतली पूण ते 11 जण भायर सर वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले आनी सोमी तांचे सांगता वावुरलो
आणि तांच्या प्रसंगाच्या उतराबराबर घडलेल्या खुणांनी ताणे तांची शिकवणूक तीर केली. देवाचे उतार हे क्रिस्तते मोगाच्या भावा बहिणीनो, चंदावारांत आज एक वर्तो दीस. या फिरगजेच्या आणि या पूर्ण शेताच्या पात्रोन संताची सान फ्रान्सिस सावेराची परब आम्ही समेस्त एकठांय जावन समारंभ करता. आणि केवळ समारंभ करचे मात्र नाही, ती विशेष रीतीनं आम्ही समारंभ करता. आयच्या सकाळी पुढे आम्ही हरियेकली सुमार पयस जावन हांगासर आयल्या. आमकां समार दिसा तावन एक अत्रेक आसुल्लो. डिसेंबराच्या 3 तारखेर चंदावराचें फेस्त आमी वचोंक जाय. आनी त्या खातीर आज थोडे आमी आमची वाहनां घेवन आयल्या जाल्यार थोडे हांवें पळयले सकाळीं फुडें थोडे तरणाटे सोलोन आयल्यात. होन्नावर तावन हांगा सोलोन आयल्यात. एका कुशीन हो आमचो अत्रेक जाल्यार आनी एक कुशीन आमी पळयता ह्या भोंवतणी आमच्या कंपाउंडा भितर तशेंच रस्त्या देगेर सगळ्यांतल्यांनी जाय तितलो व्यापार करतलो लोक आसा. विविध रितीच्यो वस्तू घेवन ते हांगासर आयल्यात. हरियेकल्याचे चिंताप जावन आसा. हांगासर येतेल्या लोकांक ह्या वस्तूची गरज आसा. ही वस्तू ताका आमी पावीत करूंक जाय. त्या खातीर ते सर्व लोक एका रितीनं आमच्या हरियेकल्यांची गरज समजून घेवन म्हणले बरे, ती गरज आमकां फावो जावचे बरे. सबार दिसान तावन जावंक पुरो, ह्या सबार म्हयन्यान तावन जावंक पुरो, ते वावर करनासले, तयाराय करनासले. आनी ही तयाराय आयच्या दिसा संपूर्ण करून घेवन ते हांगासर ऐते जाल्यात ते आमकां दिवच्याक. ही तांची आशा. आशा मात्र न्ही, एक रितीची थाण म्हूण येत. आमची थाण बगोवच्याक एक रितीची भूक म्हूण येत. आमची भूक थांबोवच्याक. आनी ही थाण आनी भूक विशेश जावन सान फ्रान्सिस सावेराताय आसली. तो एक ग्रेस्त मनीस जाल्यार देवाच्या उल्याक तो पाळो दिता आनी संपूर्ण रितीनं आपणाकच देवाच्या हातांत समर्पिता. जें कितें देव ताका करूंक फरमायता तें करच्याक तो फुडें सरता. आनी कितें करूंक तो फुडें सरलो. फाटल्या 9 दिसांनी हांगासर आमी नोवेना चलोवन व्हेली. आनी ह्या नोवेनाच्या वेळार
आमी नियाळ केल्ले विशय जावन आसात देवाचे 10 उपादेश. विविध चिंतनां देवाच्या उपादेशांचेर आमी आठयली आनी कशें आमचें जिवीत देवाच्या उपादेशांक सरी जावन आमी जियेचे म्हणलो संदेश आनी ती शिकोवन आमी ह्या 10 दिसांनी दिल्ली. आनी हे देवाचे 10 उपादेश प्रत्येक जावन देवान पयल्या सुवातेर मोइसे मारिफात इस्रायल प्रजेक कित्याक फावो केल्ले, कित्याक देवान तांकां अशें सांगलें, हांव जावन आसतलो तुमचो देव आनी तुमी जावन आसतल्यात म्हजी परसां, म्हजे शिवाय तुमकां खंयचोच दुसरो देव आसचो ना. आनी ह्या खातीर हो संबंद आमचो सदांच स्थिर उरोवंक जाय आनी ह्या वरवीं म्हजें जिवीत तुमी जियोंक जाय. आनी हें तें जिवीत देवान जियोंक दिल्लें. ते 10 उपादेश कितें आसा तें देवाचेंच जिवीत ह्या संवसारांत आमी जियेसाय म्हणलें. एझेकियल प्रवादी ताच्या पुस्तकांत ह्या परी सांगता, तुजें काम कोणी एकलो सूख आदारीत आसा जाल्यार ताका ताची सूख सांगून दिवची, ताका तिदोवचें आनी ताका बऱ्या वाटेक हाडचें. हें काम तूं करिनाय जाल्यार एकल्याची सूख तुका कळीत आसून ती तिदवी नासतना तुका कळीत आसून तूं तिदवी नासतना रावताय जाल्यार आनी ताच्या पातकांत तो मोरात जाल्यार ताका कारण तूं जातलोय. जर तर एकलो आपणाचें जिवीत पातकी जिवीत जियेतें आसा आनी तें जिवीत बदलूंक तुवें ताका सत्राय सांगलें आनी तुवें सत्राय सांगल्या उपरांत जर तर ताणें ताचें जिवीत बदलिल्लें ना आनी अशें बदली नासतना तो मरण पावत जाल्यार ताच्या मरणाची शिक्षा तुका फावो जावची ना, कित्याक तुजी जबाबदारी तुवें केल्याय. आनी सान फ्रांसीस सावेरान ह्या उतराक सरी जावन हर एकल्याकी बरी खबर वांटूंक तो मुखार सरलो. हर एकल्याक देवातय फाटी हाडच्याक म्हणजे देवाक भरपूर आत्मे जोन घेवच्याक तो वावरलो. उदेंतीक तो आयलो आनी आमच्या देशांत प्रत्येक जावन ताणें बरी खबर परगट केली. आयज वांजेल आमकां सांगता, सत्मंतेल्याक असली पदवी मेळटली, म्हजें नांव ते देवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीख बी ते पियेती जाल्यार तांकां ते बाद्याक जावचें ना आनी पिडेस तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. सान फ्रांसीस सावेर सुमार 500 वर्सां आदीं आमच्या देशाक आयिल्लो. चिंतून पळयात तो वेळ आमची कसली परिस्थिती आसली, आमच्या जिविताची साल कितें आसलेली, आमच्या जिणेची परिस्थिती कितें आसलेली. आतां जाय तितले आमी मुखार आयल्या. जी परिस्थिती 500 वर्सांनी आमचो लोक तांच्या तांच्या गांवांत जियेतालो ती आतां आमी चिंतूंक सयत सकना. आनी त्या वेळार
सान फ्रान्सीस आमच्या लोकांमध्ये येवन तांकां ताणें जेजूची वळख दिली आनी ही वळख दिता आसतना ताका कितें जालें ह्या समेस्तांक ताणें फूड करी जाय पडलें विकाळ मनशांक ताचो जीव काडूंक सोदतल्यांक वायट जिवीत जियेतल्या सबारांक देवाची वळख नासलेल्या सबारांक रचलेल्या वस्तूंकूच देव म्हणून जियेतल्या त्या मनशांक हो जावन आसा खरो देव हाचे ते आसा खरें जिवीत म्हणून सांगून फुडें गेल्लो सान फ्रान्सीस सावेर आनी तें जिवीत जियेत आसतना ही उतरां ताचे थंय खरी जाली खंयचेच विरोधपण खंयचीय दुस्मानकाय खंयचेय उपराटें जिवीत कोणी ताचे दुस्मान ताचेर जैत व्हरूंक शकले नात देंवसरांक तो भियेलो ना आनी ह्या मारिफात ताणें कळनासतना जेजूची वळख लोकांक दिली त्या बरोबरीच आमच्या गांवांनी इतले जेजूचे पाटलावदार आसात आनी त्या खातीर मुखार भयणीनो आज सान फ्रान्सीस सावेर आमकां कितें म्हणटा आतां आमकांय तेंच मिसांवो ह्या काळार आमी जारी करी जाय म्हणून तो आमकां सांगता पळयात आमच्या लोकांत कसलें सगळें चिंताप आसा म्हणलें थोड्या दिसा आदीं आमी हांगा एक सर्वधर्म संमेलन केल्लें आनी थंय आमचो एकलो हिंदू भाव म्हणलो उलयता आसतना आमी ल्हान आसतना आमच्या आंगार पड पडटले आनी हे पड पडले जाल्यार आमची आवय बापाय आमकां म्हणटाली चंदावरच्या इगर्जेक वच आनी थंय वचून घेवन वाती पेटोवन ये तुजे फोड गूण जातले आनी ते गूण जाताले तो म्हणलो आमकां आमच्या घरांत दुसरें फेस्त ना आमकां फेस्त म्हळ्यार चंदावराचें फेस्त ती ओडणी मोगाळ भाव भयणीनो ह्या सांतांतय ही ओडणी इतली भळादीक रितीन समेस्तांक वचोंक जाय जाल्यार तर देवाचो स्पिरीट ताचे थंय कसो वावर करनासलो ते आमी जाणा जावंक जाय आनी त्याच स्पिरितान आमी वावर करूंक सान फ्रान्सीस सावेर आमकां आपयता आमकांय जाय तितल्या पिडेस्तांक गूण करूंक एक मिसांव आमकां फावो जाला जाय तितल्या वायट मनशांक ह्या संवसारांत आमी फूड करूंक जाय आनी तांचें जिवीत बदलूंच्याक तांकां आमी आपोवन दिवंक जाय खंयच्याय कश्टांक भियोन वचो म्हणलें धैर्य सान फ्रान्सीस सावेर आमकां दिता तर आमी देवाची वळख हेरांक दिवच्याक खरें जिवीत कितें आसा तें आमी हेरांक कळीत करच्याक धैर्यान फुडें सरूंक आयच्या पवित्र येवकारिस्तावळी सान फ्रान्सीसा मारिफात देवा लागीं आमी कृपा मागया उबे रावन आमचो बावाट तेका निज देवते आनी पवित्र सभे देव सारया सत्मंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्ग आनी प्रितीविचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्यावर गर्भी समवलो अहंकार मर्यादावन जल्मलो पावस पयले ताका ताणें कसुसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेलंटलो परतून जिवन जालो सर्गाक चडलो सर पदवीदार देवाच्या उद्योगशीन बसला थंय ताण जिवांनी मेलांची जट्टी करूं येतलो
सत्मंता पवित्रात्म्याक कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाने फुडेंचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमी बावडटा खातीर आमचें जिवीत खरेपणी करसूंक आनी हें आमचें जिवीत देवाचें जिवीत जावन आमी सुरक्षीत सांबाळूंक आमकां गरज आसची कृपा आतां आमची मागणी भेटत आसतना देवा लागीं आमी मागया. सर्गींच्या बापा, जेजूच्या सुवार्ता परगटणेच्या कामांत मेतेर जावन आसच्या पाप साहेबाक, गवळी बापांक, याजक आनी धार्मीक भाव भयण्यांक आनी सोर लायीक फुडाऱ्यांक भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या उर्बेन भर. सकाळी आनी अकाळी म्हण लेखी नासता सुवार्ता परगटणेच्या कामांत तांकांच मेतेर करूंक आनी संवसाराच्या सोर शांती मुल्यांनी सुवार्तेची परगटणी जावूंक तांकां तुज्या ससायेन भर म्हण मागता. परत बापा तुझे लागी आय तू आमकां. मोगाळा बापा, भारत देशाच्या आनी राज्याच्या हर एक राजकीय फुडाऱ्यांक तांच्या जबाबदारेंत सुटसुडीत कर. दुबळे, निर्गतीक, अनार्द, विधवींक आनी विशेष रितीन युवजनांच्या आनी रयतांच्या बऱ्यापणा पासत विविध योजना मांडून देश प्रगतीच्या मेटांनी चलयचें तांकां तुज्या ससायेन भर म्हण मागता. परत बापा तुझे लागी आय तू आमकां. दयाळ बाप्पा, विविध पिडेक वळख जावन पिडेक समा इलाज मेळनासतना कश्टूंच्या सोर भाव भयणीक तुज्या पांया तळा दवरता. तांच्या कश्टांक स्पंदन कर. तुजी कुशी वय जाल्यार तांची भलायकी तांकां फाटीं दी. सांगाताच प्राये वरवीं अस्कत जाल्या सोर भाव भयणीक तुज्या बरवश्यान भर. तांच्या कुटुंबांच्या भुरग्या बाळातावन तांकां बरी जतन मेळाशी कर म्हण मागता. परत बापा तुझे लागी आय तू आमकां. कणवळ्या बापा, भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या मोगान हांगासर आयिल्ल्या सोर यात्रिकांक तुज्या शुभाम देण्यांनी आनी आशिर्वादांनी भर. ताणें आशिल्लें सोर तांकां फावो कर. तांच्या कुटुंबांत मोग, मैपास, शांती समाधान आनी बरो वावर धंदो फावो करून तांचें जिवीत पावन कर म्हण मागता. परत बापा तुझे लागी आय तू आमकां. विस्वासी बापा, पयस तावन आनी लागीं तावन ह्या येवकरिस्ताक जमल्या सोर भाव भयण्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांचे आवडे आनी काळजाचे इरादे पुर्ती कर. तशेंच भाग्यवंत फ्रांसिसा बरी आमकां सर्वांक सुवार्तेच्या उर्बेन भर म्हण मागता. परत बापा तुझे
आमच्यो स्वंत गरजो आमच्या मती खड्या आनी देवाक पठून दिवया. प्रार्थुया. सर पदवेदार बापा, आयचो हो संतोषाचो दीस तुवें आमकां फावो केल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तुजेर बावार्थ दवरून घेवन सान फ्रांसीस सावेराच्या मानान ह्या पूर्ण शेताक आयलेल्या ह्या सर्व बावार्थ्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. जें कितें ती आशेतात तांकां तें फावो कर आनी सदांच तुजें जिवीत तांणी जियोवच्याक तांकां गरजेची कृपा तूं फावो कर. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मुंडो गोवा सोहाना स्वीकार कर बाबा. आमकां साथ भेटयता स्वीकार कर बाबा. जीवाने पावन कर दयाळ मोगाळ बाबा. स्वीकार कर काळीक मोगाची. वोट आमचे पेशीवर दैविले सारखीचे. स्वीकार कर काळीक मोगाची. वोट आमचे पेशीवर दैविले सारखीची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचे हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. देवा सर मनशांच्या तारवका आमा मनशां बसोत कुर्सार मरोन पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पीत हांव. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक भगवंत फ्रांसिसान माप मेजप नासतना आपलो जीव करशिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणी बराबर तुजेशी आमी पावच्याक उतराण तशें जिणेचे सालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. आमची काळजा उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन
पहिले पोटी आमचे मध्ये आयलो तेदना ताने तुझे पूर्विले योजन पूर्ण केले आणि सस्निक तरणाचे दार आमकां उगडले. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेताव ते तुवें बसयलेले देणे तो वैभवान परतून येतलो तेदना आमकां बघूंक मेळटले. देखून आतां देवदूतांनी सर्गींच्या सर्व दळबरांक सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायताव. Bovit, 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 dărbarat-o să vezi portul. Sărdanii संसार मला तुझ्या वैभवा ऊन सर्गी दुःखाचं सर्वे स्वराचे नावी येतात आकाशय ऊन सर्गी बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या आवडासा करात. बावडतसो गुट परगटुया सुम्याचे सो तुझे मरण आम्ही संभ्रमता तुझे पुनर्जीवन कोण आम्ही परगटता तुझ्या येण्याक आम्ही यात्रेका तुझ्या येण्याक आम्ही यात्रेका. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवण्याची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कितें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा डेरीक आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदरो मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर
तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाची माये संगाती, भाग्यवंत जुसे तिसोपती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थना धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक कुशीता तशें आमची पातकां मागोस, आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबरशा नत्रे केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकादांतले वाटय. कित्याक प्रसुटी पदवी आनी महिमा तुजी सस्त्याच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीश घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप काढतेले, आमची गाठोत कर. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप काढतेले, आमची कापलोत कर. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. वितरांच्या म्हाका पावना पूण तुज्या उतरान
जिविताच्या उंड्यादीची वीर म्हाका मुखेवनासा हांव तुका जिविताच्या झरी जिविती म्हाका लालेवनासा हांव तुका जिविताच्या उंड्यादीची वीर म्हाका मुखेवनासा हांव तुका जिविताच्या झरीची वीर म्हाका लालेवनासा हांव तुका जेजुराया गोवळ्या मुच्या हिंडान म्हाका घे तुज्या पाटय दया राया सर्गेच्या सांबाळ म्हाका दयेन तुज्या जेजुराया गोवळ्या मुच्या हिंडान म्हाका घे तुज्या पाटय दया राया सर्गेच्या सांबाळ म्हाका दयेन तुज्या सर्गी मानान पोसताय सदांच तूं म्हाका रातां लालेवन हांव तुका दैवीक तुज्या मोगान वागयताय म्हाकाच भेटयता तुका सर्गी मानान पोसताय सदांच तूं म्हाका रातां लालेवन हांव तुका दैवीक तुज्या मोगान वागयताय म्हाकाच भेटयता तुका जेजुराया गोवळ्या मुच्या हिंडान म्हाका घे तुज्या वाटय दया राया सर्गीच्या सांबाळ म्हाका दयेन तुज्या जेजुराया गोवळ्या मुच्या हिंडान म्हाका घे तुज्या वाटय दया राया सर्गीच्या सांबाळ म्हाका दयेन तुज्या जेजू हांव तुका काळजांत घेता संतोषान तुजे मात्र गचेता तुजे थंय जेजू आसा वेसाता तुजे रस्तम या पातयेर हांव रावता जेजू ये तूं काळजान बिडान या घरान तुका सेव सदां हांव आशेता आत्मा मुजो तुका सदां न्हिदत रेखता तुका सेव तो आतां लालेता जेजू ये तूं काळजान बिडान या घरान तुका घेवन सदां हांव आशेता आत्मा मुजो तुका सदां न्हिदत रेखता तुका
तुका सेम तो आता लालेता जेवणात तुवें मुंडो मोडून दिलो घेया काया म्हूण तुकाच पेटयलो आत्म्याचे कर्जावन उड्याक तूं लिपलो कुशेन कुर्सार मोरूंक तयार जालो जेसूये तूं काळसान बिडार करया घरान तुका घेवन सदां हांव आशेतां आत्मा म्हजो तुका सदां नीतात रेखता तुका सेवक तो आतां लालेता जेसूये तूं काळसान बिडार करया घरान तुका घेवन सदां हांव आशेतां आत्मा म्हजो तुका सदां नीतात रेखता तुका सेवक तो आतां लालेता तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका दिता धन्या जीवन मोचे भेटयता तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका दिता धन्या जीवन मोचे भेटयता पुण्या रूपार काळजांत आयलोय पातका काडोंक ना पयस केलोय पुण्या रूपार काळजांत आयलोय पातका काडोंक ना पयस केलोय सर्गी प्रकाश आसमांक कयलोय सर्गात आयजी सोम्या म्हाका केलोय तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका दिता धन्या जीवन मोचे भेटयता तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका दिता धन्या जीवन मोचे भेटयता
ची सुपर्सिणी दिल्याक सोम्या तुका मनवोंची सुपर्सिणी दिल्याक सोम्या समर्पिता खाते कोणी भेटोन दिता सोम्या मोची जिणी तू सोमो नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका दिता धन्या जीवन मोचे भेटता तू सोमोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता पुंड्या रुपार काळजांत आयलोय पातका काळोख ना पयस केलोय पुंड्या रुपार काळजांत आयलोय पातका काळोख ना पयस केलोय सर्गी प्रकाश आस्पांक कैलोय सर्गात आयजी सोम्या म्हाका केलोय तू सोमोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता ऐका तुमकां समेस्तांक एक बागी संतोषभरीत सांत फ्रांसीस सावेराच्या विंसणार आशिर्वादाने भरलेले फेस्ताचे उल्हास पटयता आनी देव सर्व तुमचे अत्रेग तुमचे कश्ट संकश्ट तुमचे पिडा शिडा हळू करूं आनी सदां काल तुमकां तो आपल्या कोपांत राखो म्हणून हांव मागता. आतां 27 आमी रॅलीक पुरशावार पोरण्या इगर्जेक व्हरतले हांव आनी थंयसर रॅलीक आमी उम्याक दवरतले हांव. एक कळोवणी येवच्या वर्सा आमचें फेस्त 3 तारीख आयतारा येता देखून येवच्या वर्सा फेस्त आमी 2 तारखेक डिसेंबराच्या 2 तारखेक आचरण करतले हांव. दया करून उडास दवरचें. उबे रावात. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा भगवंत फ्रांसिसाच्या काळजांत पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या
अरबी दर्याच्या लारांच्या गरचवण्यामध्ये शरावती नईच्या सोबीत लारांच्या किणकोळ्याच्या संगीतासंगी पाचव्या धरणमाथ्याच्या सोबीत पाळण्यांत सोबोन असा एक धाकटुलो गांव या हळ्ळी आणि
जावन आसा चंदावर आनी हांगासर सर्व भक्तिकांक दोनी हातांनी स्वागत करून आसा सांव फ्रांसीस सावेराक समर्पण दिल्ले भोव नांवार्दीक पुनशेत सांव फ्रांसीस सावेराची इगर्ज आनी पुनशेत संवसाराच्या विविध गांवांत थावन हांगासर भक्तीक आनी अभिमानी ह्या पुनशेताक भेट दितात आनी तांच्यो विनवण्यो ते अर्पितात आनी तशेंच सांव फ्रांसीस सावेराच्या विनवणेद्वारी सर्वेस्परान केल्या सर उपकाराक ते अर्घा पाठयतात. मोगाच्यान म्हयन्याची 3 तारीख आमी सांव फ्रांसीस सावेराचें स्मरण करता. पूण ह्या चंदावर पुनशेतांत आनी ह्या परिसरांत सांव फ्रांसीस सावेराची परब चंदावर फेस्त ह्या चंदावर जात्रो म्हणूनच तो नांव वाडला. संवसाराच्या आनी विविध गांवांत हजारो लोक ह्या जात्र्याक ह्या फेस्ताक ह्या उत्सवाक हांगासर हजर जातात. जात कात म्हूण लेखी नासता सर्व एका मनाचे एका काळजाचे सावन ह्या पुनशेताक ते हाजीर जातात. सर्वेस्पर देवाक ते अर्घा दितात. सांव फ्रांसिसाक ते अर्घा दितात. आमचे मोदे उरुबेन तुझिये जेसू तुवे सर्वांक दिलो अल्तरेसो मानतो जोडू असापासो सांतो जालो आमचे मोदे उर्बेन तुझिये जेसू तुवे सर्वांक दिलो एकलोच तूं परमेश्वर श्लोक दिवंक भाग्यवान लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतली. त्या आमच्या मोगाळ सटुंडाराची वळख आमच्याही काळजाच्या मनाक दिवचे तानेल आमची काळजां लासो आनी ताचे बाबार दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांचो संको वाडता तो पळोवन तुका आनी आमकां संतोष भोगूं आमच्या समिया तुज्या पिता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. सांव पावलून कोरीतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, हांव सुवार्ता प्रगट करता वय, पूण हे विशयांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना. हे काम करचें म्हजो कायदो. सुवार्ता प्रगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी. तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्वोग नासतना म्हजे अधीन केल्ले कारभारपण हांव जारी करता तितलेंच. तशेंच जाल्यार म्हाका मजुरी खंय आसा. सुवार्तेच्या कामांत सुवार्ता म्हाका दिता त्या हक्कांचो हांव पुरतो उपयोग करिनासता ती पुंक्याकच हांव प्रगट करता. हे बागच म्हजी मजुरी. हांव कोणाच्योच गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशाक जोडून घेवचे खातीर हांव सकटांचो गुलाम जावंक पावला. अस्कतांक जोडून घेवचे खातीर अस्कता मदें हांव अस्कत जालो. कशें पुणी कर थोड्यांच बचाव करी जय म्हणले खातीर कोणाकोच कितें हांव जाय ते हांव जातलो.
हे सगळे सुवार्ता पसत हांव करता, कित्याक म्हाकाय तांतू वांटो मेळे जय म्हूण म्हजो एक भरवसो. देवाचे उतर हे श्लोक. तुझी दया सर्वेस्परा सदां काल वाकणतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदा काल वाकणतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदां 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 काल वाकणतलो. संततेच्या संतते तुझे विश्वासीपण परगतलो. तुझो मोग सासणाक बाळता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा. तुझ्या विश्वासीपणाची बुनयाद सर्गार तुवें दवरला. तुझी दया सर्वेस्परा सदां काल वाकणतलो. हांवें विंचून काडलेली सवे हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपू दिला. तुझी संत सासणाक स्थापीत करतलो. सदा सर्वदा बाळता तसले सिंहासन तुका दितलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदां काल वाकणतलो. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें विसलो आनी म्हज्या पवित्रेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका सांबाळ दवरतलो आनी म्हजो बावलो ताका घट करतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदां काल वाकणतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदां काल वाकणतलो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia,
सर्वेस्पराचे जय हालेलुया. येया म्हज्या फाटल्यान म्हणटा सोमी आनी हांव तुमकां मनशाची पागी करतलो. Alleluia, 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 सर्वेस्पराचे जय Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू परत वाटेक लागलेल्या वेळार एक मनीस जेजू सरशी धांवून आयलो आनी ताच्या पांयां सरशी दिमी घालन ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बऱ्या मेस्त्री, सासणीक जिवी सोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव, उपादेश खंयचे तें तूं जाणाय. जिवीशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, चोरी नाका, फोटसाक सांगी नाका, लुकसाण करी नाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणलो, मेस्त्री, हे सगळे म्हज्या भुरग्यापणांत हांवूनच हांव पाळून आयला. तवळ जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटी काडी नासतना म्हळें, तुवें करी जाय जाल्लें एक मात्र काम बाकी आसा. वच, तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून ताचें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो फाटीं गेलो, कित्याक ताका यथेश्ट आस्त बदीक आसलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आमी हर एकलो सर्गार वचूंक आशेत. आमी हर एकलो देवाक पळोवंक आशेत. आनी जर आमी देवाक पळोवंक आशेत या सर्ग आमी आपणावंक जाय जाल्यार तसलीच वाट आमी दवरूंक जाय. तेन्ना मात्र जे कितें आमी चिंतलां, जे कितें आमी आशेत ह्या सर्गार वेचे, ह्या देवाक पळोवचे, तसले भाग आमकां मेळटले. आयच्या वांजेलांत हो ग्रेस्त तरणाटो जेजू सरशी येवन जेजूक एक सवाल विचारता, बऱ्या मेस्त्री, हांवें सासणीक जिवी सोडूंक कितें करी जाय? आनी जेजू क्रिस्त जे कितें नियम शास्त्र आसा, जे कितें कायदो आसा, ते सक्कड सविस्तार रितीन ताचे मुखार दवरता. जर तर तुवें सासणीक जिवीत तुका जाय जाल्यार ही वाट तुवें धरूंक जाय. आनी ताची जाप थंयसर आमी आयकली. जे कितें तूं सांगून आसाय, जे कितें वाट तूं म्हाका सांगून आसाय, हें म्हज्या भुरग्यापणांत हांवूनच हांव पाळून आयलां. आनीक सडीत हांवें कितें करूंक जाय? आनी त्या वेळार वांजेल सांगता, जेजून ह्या मनशाचेर, ह्या ग्रेस्त तरणाट्याचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटी काडी नासतना ताका म्हणटा, तुवें करी जाय जाल्यार एक मात्र काम बाकी आसा. हांगासर जेजू क्रिस्त
ह्या मनशाचें काळीज खंयसर आसा तें ह्या मनशाक सोदून दिता. वोस तुजें कितें आसा तें वीक, मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी आनी उपरांत येवन म्हजो पाटलाव कर. आनी वांजेल म्हणटा हो मनीस हो तरणाटो खंतिश्ट जावन पाटी घरा गेलो. पूण ह्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हो मनीस देवातावन वाट सोदूंक आयिल्लो. म्हाका जेजू क्रिस्त एक वाट दाखयतलो, हांवें सासणीक जिवीत जोडूंक म्हाका एक तो वाट दितलो, आनी त्या आशेन थंयसर तो आयिल्लो. आनी कितें मेळ्ळें थंयसर ताका? आनी करी जाय आसलें एक मात्र काम बाकी आसा. ताची आशा, ताची कुशालकाय आनी ताचे धन दिर्वे सकड ताणें चिंतलेले सकड एकच एक संगतीचेर ताणें बांदून दवरले आसा, आनी तें जावन आसा आपली आस्त बदीक, आपले धन दिर्वे. आनी जेजू क्रिस्त जे कितें ताचें म्हणलें आसा तेंच सोडूंक ताका आपोवणें दिता. जी संगती ताका ही वाट धरूंक आडखळ जावन आसा ती संगती सोडूंक जेजू क्रिस्त ताका आपयता. आनी त्या वेळार तो कंतिश्ट जावन पाटी गेलो, कित्याक ताका ती संगती ताका सोडूंक मन नासलेलें. मगाळ भाव भयणीनो, आमच्याय जिवितांत देव आमचे लागीं जायते रितीन उलयता. जी खंयची संगत, जी खंयची व्यक्ती, जे तो संदर्भ त्या वेळार आमी सासणीक जिविताक वयची वाट, वेटेक वयची वाट आमकां आडखळ जावन येता, ती संगती सोडूंक हांव आशेता की कितें? ही संगत म्हाका देवातय वचूंक ह्या ही सर्गाच्या राजाक वेची ती वाट बंद करता, तसली संगत हांव सोडूंक तयार आसा की कितें? हो मनीस ती संगती ताका सोडूंक मन नासलेलें आनी त्या खातीरच तो पाटी गेलो. आज आमी सान फ्रांसीस सावेराचे परब आमी आचरण करता. आमी जाणाव सान फ्रांसीस सावेर स्पेनांत जल्मलो, पूण आपलें जिवीत लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर, आत्मे सलवार करचे खातीर आपले सगळे जिवीतच तो खर्चिता, आपले जिवीत तो जोरोवन सोम्या खातीर जायते आत्मे आपणावन घेता. हो ही सान फ्रांसीस ग्रेस मनीस, पूण ताच्या जिवितांत सांत इग्नेशियस लोयला ताका भेटता आनी त्या वेळार ताची जिवनाची दिशाच बदलता. मनशान सगळो संवसारच जोडणं आपलो आत्मो होगडायल्यार कित्याक फायदो? आनी आमचे आत्मे आमी राखचे खातीर ही वाट आमी दवरूंक जाय. आनी सान फ्रांसिसान ही वाट ताणी धरली. आपल्या जिवितांत जर तर हांवें जेजूक पळोवंक जाय, आपल्या जिवितांत हांवें सर्ग सोडूंक जाय, जर तर हांवें देवाक पळोवंक जाय जाल्यार ही वाट हांवें दवरूंक जाय, ही संगती हांवें सोडूंक जाय, हांवें लोकां खातीर जिवंक जाय, हांवें आत्मे सलवार करूंक जाय, हांवें क्रिस्ताक ह्या लोकांक परगट करूंक जाय. आनी त्या खातीर सान फ्रांसीस सावेर इंडियाक आयलो आनी जायत्या लोकांक क्रिस्ता थंय ताणें ओडलें, जायत्या लोकांक क्रिस्तांव केलें. आनी आज म्हणसर आमी ह्या सान फ्रांसिसाक पातयेवन ह्या पुण्यशेताक हांगासर आमी धांवून येता. आमची मागणी, आमची ते सवा आमी अर्पिता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज ह्या वांजेलांतावन आनी तशेंच ह्या सान फ्रांसिसाच्या जिवितांतावन आमची जिवनाची दिशा बदलूंक आमी देवा कडेन कृपा मागया. कित्याक हो ग्रेस्त तरणाटो कंतिश्ट जावन पाटी गेलो, पूण सान फ्रांसीस सावेर जेन्ना सांत इग्नेशियस लोयला ह्या सान फ्रांसिसाक हें वाक्य म्हणटा त्या वेळार आपली जिवनाची दिशा तो बदलता आनी देवा सरशी पाटी येता. जेजू सरशी गुंवलो, जेजू सरशी पाटी गुंवलो आनी जेजूचे खातीर जायत्या लोकांक तो ओडूंक फावो जालो. तर ह्या मिसा वेळार आमी देवा कडेन कृपा मागया. सुम्या जेजू, दी आमकां ती कृपा. म्हज्या जिवितांत जी खंयची संगत म्हाका तुजे थंय येवंक आडखळ जावन आसा ती संगत हांवें सोडच्याक, त्या मनशाक हांवें सोडच्याक, हे पाताक हांवें सोडच्याक आनी सर्गींच्या राजाक म्हजो आत्मो हांवें सलवार करून दवरच्याक. असली कृपा आनी आशिर्वाद ह्या मिसांतावन आमी जोडून घेवया. आमेन. उबी रावया. एकाच देवाते आमचो बाबार्थ आमी उसारया. सतमंतान देवाक, सर्वदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचना आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्या सुपुताक
आमच्या सुम्या तो पवित्र समलो आमकार मरितान सन्मलो पॉन्सले ताकाने कससले ताका क्रुसार चढलो तो मेलो आनी ताका केलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेलो परतून जीवन जालो सरकार चढलो सर्व पवित्र अर्थ बापाच्या उजव्या बसला कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांच्या एकतार पदकांचे भोगसणे पुढचे जीवन कोण ससनाचे जिवीत आमेन. आमची मागणी आता आम्ही सुम्याच्या पायातळात समर्पण दिवया. पवित्र बेपसत सर्गींच्या बापा जेजूच्या सुवार्ता परगटणेच्या कामान मेतीर चावनासच्या पाप साहेबांक गवळी बापांक याजक आनी धार्मीक भावा भयण्यांक आनी सर लायक फुडाऱ्यांक भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या उर्बेन भर सकाळी आनी आकाळी म्हूण लेखी नासता सुवार्ता परगटणेच्या कामान तांकांच मेतीर करूंक आनी संवसाराच्या सर शांती मुल्यांनी सुवार्तेची परगटणी जावं तांकां तुज्या ससायेन बर म्हूण मागता हांव. परतां बापा तुझे लागी आय तू आमकां. भारत देशा पासत मोगाळा बापा भारत देशाच्या आनी राज्याच्या हर एक राजकीय फुडाऱ्यांक तांच्या जबाबदारेन सुडसुडीत कर. दुबळे निर्गतीक अनाथ विधवींक आनी विशेष रितीन युवजनाच्या आनी रैतांच्या बरेपणा पासत विविध योजना मांडून हाडून देश प्रगतीच्या मेटांनी चलयशे तांकां तुज्या ससायेन बर म्हूण मागता हांव. परतां बापा तुझे लागी आय तू आमकां. पिडेस्त आनी प्रायस्तां पासत दयाळा बापा विविध पिडेक वळख जावन पिडेक समा इलाज मेळनासतना कश्टूंच्या सर भावा भयणींक तुज्या पांया तळार दवरता हांव. तांच्या कश्टांक स्पंदन कर. तुजी कुशी वय जाल्यार तांची भलायकी तांकां फाटी दी. सांगातास प्राये वरवीं अस्कत जाल्ल्या सर भावा भयणींक तुज्या बरवश्यान बर. तांच्या कुटुंबाच्या भुरग्या बाळांत हांव तांकां बरी जतन मेळाशी कर म्हूण मागता हांव. परतां बापा तुझे लागी आय तू आमकां. सर यात्रिका आनी हितचिंतका पासत कणवळ्या बापा भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या मोगान हांगासर आयिल्ल्या सर यात्रिकांक तुज्या शुभाम देणयांनी आनी आशिर्वादांनी बर. तांणी आशिल्ले सर तांकां फावो कर. तांच्या कुटुंबान मोग मायपास शांती समाधान आनी बरो वावर धंदो फावो करून तांचे जिवीत पावन कर म्हूण मागता हांव. परतां बापा तुझे लागी आय तू आमकां. फिरगस कुटुंबा पासत विश्वासी बापा पयस तावन आनी लागीं तावन ह्या एवकरिस्ताक जमल्या सर भावा भयणींक तुज्या आशिर्वादांनी बर. तांचे आवडे आनी काळजाचे इरादे पुर्ती कर. तशेंच भाग्यवंत फ्रांसिसा बरी आमकां सर्वांक सुवार्तेच्या उर्बेन बर म्हूण मागता हांव. परतां बापा तुझे
तुमचे लागी आयकू आमकां. थोडे मौनपणे आमचे कसक्यो गरजो आतां आमी सम्या थंय उबारुया. सर्गींच्या बदळा बापा, आमच्या काळजांत असले सगळे मगले आनी अत्रेक आमी तुज्या पांया तळा समर्पून दिल्या. हे सर तुजे कुशे प्रमाणे आमकां पुर्तीकन दी. आमी सर्वांनी तुज्या पुताचो मोग करन तुज्या पुताच्या वाटेन चलूंक आनी सर्गींचे राज जोडूंक आमकां तुजे कृपेन बर. हे मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वीकार कर बापा, वायंदाका सौहार्दनायल्या स्वीकार कर बापा. आमकां सास भेटयता स्वीकार कर बापा. जीवन है पावन कर दयाळ मोगाळ बापा. स्वीकार कर काणी मोगाची पोतामचे कुरपेशी वर दैविक देणे सर्गींचे. स्वीकार कर काणीक मोगाची होत आमचे कुरपेशी वर दैविक देणे सर्गींचे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. देवा सर मनशाच्या तारोका आमा मनशा पासून कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पीत हांव. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्माक हाडूंक भाग्यवंत फ्रांसिसान माप मेजाप नासतना आपलो जीव करसिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी बराबर तुजेशी आमी पावच्या उतरान तुजे जिणेच्या सालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी जावंक उदार काळजाची आमकां कर म्हण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचें नांव पी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वे हे स्पोराक आमच्या देवाक देहीन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ काय दोन तिसो आनी आमच्या पायद्यासो. सान फ्रांसीस तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमू तूं तुजे पवित्र सभेक फावो करताय. ताचे पुण्यावंची वीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचे गिन्यान उजवाडायता.
ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरल्या तुझ्या वैभवा उंचगी तुका जय जय उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय उंचगी तुका जय जय उंचगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. सांवती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस व्हरूंक सोसूंक पेच्या आदी हाणें उडो घेतलो. कादीन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसूस समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत ते वारवतले. हें म्हज्या आवडासा करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आमी संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुझ्या येण्याक आमी अत्रेता, तुझ्या येण्याक आमी अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा डेरेक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जके वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरुवो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाऊ भणींची एकाकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळेचो मुखामळो फळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये संगती तिचो पती बगेवन जोजे बगेवन सान फ्रांसीस सावेर बगेवन दमदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता
त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सहरवंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या साहसना. आमेन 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 आमेन. आमच्या सोडणाऱ्याची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकयिल्ले प्रार्थन भक्तीपणे आम्ही म्हणूया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर सगळ्या मुशीतांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निबार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निबार. दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाठय. कित्याक रसवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी देवाचे शेळी संसाराचे काढतेले आमची काकुत कर. देवाचे शेळी देवाचे शेळी संसाराचे काढतेले आमची काकुत कर. देवाचे शेळी देवाचे शेळी संसाराचे काढते आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. या शेळेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सर सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जिविताच्या उंड्यादी जिवीत म्हाका भुकेव नासा हांव तुका. जिविताच्या सरीची विधी म्हाका लालेव नासा हांव तुका. जिविताच्या उंड्यादी जिवीत म्हाका भुकेव नासा हांव तुका. जिविताच्या सरीची विधी म्हाका लानेव नासा हांव तुका. जेसुराया गोळ्या मोच्या हिंडात म्हाका घे तुझ्या. पाठय दया राया सर्गींच्या
सांभाळ म्हाका दयेन तुझ्या जेजुराया गवळ्या म्हज्या हिंडात म्हाका घे तुझ्या पाठय दया राया सर्गीच्या सांभाळ म्हाका दयेन तुझ्या सर्गी मनान पोसताय सदांच तूं म्हाका राताला लेवन हांव तुका दैवी तुज्या मोगान वागयताय म्हाका म्हाकाच पेटयता तुका सर्गी मनान पोसताय सदांच तूं म्हाका राताला लेवन हांव तुका दैवीक तुज्या मोगान वागयताय म्हाका म्हाकाच भेटयता तुका जेजुराया गवळ्या म्हज्या हिंडान म्हाका घे तुज्या पाठय दया राया सर्गीच्या सांभाळ म्हाका दयेन तुझ्या जेजुराया गवळ्या म्हज्या हिंडान म्हाका घे तुझ्या पाठय दया राया सर्गीच्या सांभाळ म्हाका दयेन तुझ्या Somoniata somya Bhaktin tuka vandita Tuka argadita ganya Jivan mujhe betaita Tu somoniata somya Bhaktin tuka vandita Punya rupa kalsam tailor Patka kalok na paiskelor Punya rupa kalsam tailor Patka kalok na paiskelor Sargi prakas आसमान कैलोय सर्गादायची सोम्या म्हाका केलोय तू सोमोग नियाता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गा दिता धन्या जीवन मुझे भेटयता Tu somong niata somya Bhaktin tuka vandita ऐका तुमका समेस्तांक एक बरे संतोष प्रीत
पात्रोन संत सांत फ्रान्सिस सावेराच्या मजतीन आणि आशीर्वादाने भरलेलं आहे. फेस्ताचे उल्हास हांव पटयता. तुमची मागणी सर्वेस्पोर देव आयको. तुमचे कश्ट संकश्ट पिडा शिडा आणि हेर समस्या कितें आसात ते सगळे तो परिहार करूं आनी तुमी आशिल्ले तुमकां फावो करूं म्हणून हांव आशेता. एक कळोवणी येवच्या वर्सा आमचें फेस्त 3 तारीख आयतारा येता देखून येवच्या वर्सा फेस्त डिसेंबराच्या 2 तारखेक आमी संभ्रम करतले. हांव दयेकरून उडास दवरचें. भायर कोणाची व्हेकल आसात ती जाता तितली विग्गी पाटी काडात. मागीर ती व्हेकलां काडूंक या हाडूंक हांगा तावन सोडिनात. त्या खातीर दयेकरून बेगीनच ती तुमी भायर वता आसतना बेगीनच काडची. बरें. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा भाग्यवंत फ्रांसिसाच्या काळजाक पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतलेल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बे वंदन परगटणार आनी वीरभक्त आमचे मध्ये उपजय आनी आमी सगळे अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपणेक सोबता तसले आमचें जिवीत मांडून विश्वासी वावराड्यांक तुजें वसयल्लें तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. San Francis Savera Bonagura Radhi Samcha Moga Lasnolia Besanga Saiba Gavaryamche Sambalung Sadaka Gopan Tuja Besanga Saiba Gavayamche Sambalung Sadaka Gopan Tuja. Altare somanto zodu Azapanso santo salon. मोगाचन आज आमचे संगी हांगासर आसात या पुनशताचे रॅक्टर आणि तशेंच या फिरगजेचे विगार तुझ्या पुढे तुझ्या पुढे तर नाव आहे ना तुझ्या कोणती पाडा कोणती पाडा स्टार्ट स्टार्ट स्टार्ट
तुझ्या पवित्र नावान सोम्या सेवच्या पवित्र जेवण समल्या वेदी भोवती उपकारा करगा देऊन कळसानी तरसावून भेटून दिता वर्गा बली तुझ्या पवित्र नावान सोम्या सेवच्या पवित्र जेवण जमल्या वेदी भोवती उपकारा करगा देऊन काळजानी तळसावून भेटून दिता वर्गा बली तू सामसो व्हड परवसो जिविताची वाट दाखोवसो मोगान आमकां एक करसो जिवीत आमचे सुपड करसो तुझ्या पवित्र नावान सोम्या सेवच्या पवित्र जेवण जमल्या वेदी भोवती उपकारा करगा देऊन काळजानी तळसावून भेटून दिता वर्गा बली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सवे असो क्रिस्तातय मगशा भावबड्यानो तुमकां सुरवात सान फ्रांसीस सावेराच्या ह्या फेस्ताच्या दिसाचो उल्हास आज आमी हांगासर जमले आसा सान फ्रांसिसान आमच्या आनी आमच्या कुटुंबांत केल्ल्या सर बरेपणा खातीर अर्गां दिता आसतना मुखल्या जिवितांत आमकां आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून दित म्हूण आमी मागया अर्गां दिव्या दिनवासुया आनी मुखल्या जिवितांत ताचो ससाय आनी आदार आमी मागया हो संदेश आमच्या मदीं दवर आमची पातकी जिणी देवा मुखार दवरया पातकांची वळख धरून दूख धरया बक्षणे मागया आनी अपवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमी तयार जावया हांव पातकी सरपदिदा देवाक आनी तुमकां भावबड्यानो म्हज्या गुन्या आचरण सांगता मनान चिंतून तोंडान चरण वाईट आचरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसर भगवंतान संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सरपदिदा देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोम्या काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उंचरगी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बाबा आमी
तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवा पासोन आम्ही तुका वाकडता सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूशी वळख दिव भाग्यवंत फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशा देशांच्या लोकांक तुज्या पवित्र सभेंत भितर घेतले त्याच आमच्या मोगाळ सोडवणदाराची वळख आमच्या काळजाच्या मनशाक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांचे संख्या वाडत तो पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूंक आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेशायीकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नच्या सस्न आमेन. सांपावलान कोरीतकारान बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भाव भयणीनो, हांव सुवार्तां परगट करता वय, पूण ह्या विशयान वडवीक कुलोवंक म्हाका कसलें सिडेना. हें काम करचें असो कायदो. सुवार्तां परगट करिना जायत जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी. तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्वग नासतना म्हजे अधीन केल्लें कारभारपण हांव जारी करतां तितलेंच. तशें जाल्यार म्हाका मजुरी खंय आसा. सुवार्थेच्या कामान सुवार्ता म्हाका दितात त्या हक्काचो हांव पुरतो उपयोग करिनासता ती पुंक्याकच हांव परगट करतां. हें बागस म्हजी मजुरी. हांव कोणाचोच गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोड घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावला. अस्कतांक जोड घेवचे खातीर अस्कतां मदें हांव अस्कत जालो. कशें पुणीकर थोड्यांक बसा करी जाय म्हणले खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय तें हांव जालो. हें सगळें सुवार्थे पासत हांव करता. कित्याक म्हाका तांचो वांटो मेळ्ळो जाय म्हूण म्हजो एक बरवसो. देवा शिवतरे. श्लोक. अबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. अबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा.
अबले तुझी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा अबले तुझी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा आशिवन आशिवन सर्वेस पोराची वाट हांव पळयतलो ताणे बागोन दिश्ट घाली म्हज्या हुलयाक कांदिले एक नवें गीत ताणे म्हज्या तोंडांत घाला आमच्या देवाचें कीर्तन तें अबले तुझी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा अबले तुझी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा यस्नानी बेटोण्यो तुका नाका जाली पूण तुझ्या उतराक मुझे कान उक्ते केले होमानी दुष्परिहार बल्यो तुवें मागोंक नाय अबळी हांव येता मुळे हांवें अबळे तुझी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा अबळे तुझी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा शास्त्राच्या धनकोळ्यान मुझे विशीं सांगलेलें आसा देवा तुझी खुशी करूंक म्हाका संतोष तुझें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबून आसा अंतस्करणांत रोंबून आसा अबळे तुझी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा अबळे तुझी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा तुझे सडवणीची बरी खबर व्हडल्या सभेंत हांवें परगट केल्या मुझे तोंडाव केदीस दांपून दवरसोना हे तूं जाणाय सर्वेस पोरा अबळे तुझी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा अबळे तुझी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. Hosani समेस परच्या शिकया म्हणटा सोमी आनी संसाराचे अनपोर्यान हांव सांगात आसतलो Alleluia, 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 Alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्या जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशी धांवन आयलो आनी ताच्या पांया सरशी दिंबी घाल ताच्या लागीं विचारूंक लागलो, बरया मेस्त्री, सासणेक जिवीत जोडोवंक हांवें कितें करीत जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे तूं जाणाय? जिवेशी मारिनाका, प्रदवार करिनाका, चोरिनाका, फोडसाक सांगिनाका, लुकसाण करिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, हे सगळे म्हज्या भुरगेपणार तावनूच हांव फाळयलां. तवळ जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट फाटीं काडिनासतना म्हणलें, तुवें करी जाय असलें एक काम मात्र बाकी आसा. वस, तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो फाटलाव कर. हें आयकून ताचें तोंड बावलें आनी खंतिश्ट जावन तो फाटीं गेलो, कित्याक ताका यथेश्ट आस्तबदीक आसलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय मुगेच्या भाव भयणीनो, अनेक फावटी तुमकां सर्वांक सान फ्रांसीस सावेरा फेस्ताची शुभाशय पाठयता. ह्या फेस्ताक विशय जावन आसलो देवाच्या उपादेशांच्या उजवाडान कुटुंबाचें जिवीत जियोवया. देवाच्या उपादेशाच्या उजवाडान आमी आमचे कुटुंबाचें जिवीत जियोवया. अशें म्हणटा आसतना एक ज्ञानी अशें म्हणटा, जीवन आमचें एक पुस्तक आनी ह्या पुस्तकाचो पयलो पूट, पयलो पेज देव बरयता आनी अकरेचो पेजय देव बरयता. आनी मदें कितें पेजीस आसात, पुटां आसात, ते आमी बरोवंक जाय. पयलो पूट, पयलो पेज जनन, अकरेचो पेज मरण आनी मदें आसा आमचें जीवन. तर मगच्या भाव भयणीनो, आमी बरें जिवीत जिणी जल्लीत जाल्यार खंडीत ह्या पुस्तकाच्या पुटांनी भांगराळ अक्षरांनी आमची नांवां उरतलीं. आनी ह्या विशयांत नियाळटा आसतना अनेकलो ज्ञानी अशें म्हणटा, ಎರಡು ಅಕ್ಷರದ ಬದುಕು. ते ಕನ್ನಡನ तो म्हणटा अशें, ಹುಟ್ಟು ಎಂಬ 2 ಅಕ್ಷರದಿಂದ ಬಂದು ಮಗು ಎಂಬ 2 ಅಕ್ಷರವನ್ನು ದಾಟಿ ಶಾಲೆ ಎಂಬ 2 ಅಕ್ಷರವನ್ನು ಸೇರಿ ಗುರು ಎಂಬ 2 ಅಕ್ಷರವನ್ನು ಪಡೆದು ಲಗ್ನ ಎಂಬ 2 ಅಕ್ಷರದಿಂದ ಒಂದಾಗಿ ಪತಿ ಮತ್ತು ಸತಿ ಎಂಬ 2 ಅಕ್ಷರವನ್ನು ಹೊಂದಿ ತಾಯಿ ಅಥವಾ ತಂದೆ ಎಂಬ 2 ಬಿರುದನ್ನು ಪಡೆದು ವೃದ್ಧ ಎಂಬ 2 ಅಕ್ಷರದಿಂದ ಕರೆಯಿಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಸಾವು ಎಂಬ 2 ಅಕ್ಷರದಿಂದ ಮಾಯವಾಗುತ್ತಾನೆ ಈ ಮನುಷ್ಯ. मनीस जल्मता आनीक अकरेक मरता, ताच्या मध्ये आसा एक जीवन. तर मगच्या भाव भयणीनो, हे आमचे जीवनांत जर तर संतोष बरयत कुशलकायेत हे कुटुंबाचे जीवन जावंक जाय तर जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी देवान दिल्ले उपादेश पळोवंक जाय. देवान मोशेक सिनाय पर्वतार हे 10 उपादेश दिले. कित्याक इस्रायल परशेची हे जिवीत, कुटुंबाचें जिवीत बरें जावंक जाय आनी बरें जिवीत ताणें जिवंक जाय म्हणल्या इराद्यान ह्या देवा तावन पयस गेले वेळार, बोंब्या पुजा करनासलेल्या वेळार, तांचेच संवसारांत ते आसले वेळार देव मोशे मुखांतर हांकां 10 उपादेश दिता
आणि बरी आणि सत्तेची सताची कुशलकायेची संतोषाची जिणी जियोंक आपण दिता तर आमचे जिवितांतय तशेंच घडतले जर तर आमी देवाचे उपादेश आमी पाळता तर जाल्यार खंडीत एक घर बुद्धवंत मनीस घर आपले काहीशी आडखळ नासतना बरें एक फाउंडेशन गायिल्ल्या ह्या फाउंडेशनाचेर म्हणयेत पावस वतल्यारय वारें वाताळ येयल्यारय कितेंय जाल्यारय तें घर कोसळून पडचें ना कित्याक तें घर घट्ट बुन्याद अडिपायी घालून बांदलें उरता तेच भशेन आमच्या जिवितांत देवान दिल्ल्या उपादेश आमी पाळता तर जाल्यार खंडीत आमचे जिवीत एक घरा भशेन जातलें न्हय आमचें घर हेड्डान बांदल्या घरा भशेन जावंक नजो कित्याक तो हेड्डा वयता आनीक रेवेर आपल्याचें घर तो बांदता बुन्याद घाल थंयसर वारें येता वादळ येता थंयसर उदक येता आनी हें घर सत्य जावन वेता हें आमी बायबलांत आयकता तर आमचे जिवितांत आमी उपादेश पाळता तर जाल्यार खंडीत आमचें जीवन आमचे कुटुंबाचें जिवीत नंदन जातलें संतोश भरीत जातलें म्हणून तें आमकां सांगून दिता तर मगशा भाव भिडेनो हे उपादेश देवान दिल्ले उपादेश आमच्या कुटुंबांत आमी पाळता तर जाल्यार आमकां कितें फायदो पयलें जावन आमी म्हणयेत जर तर आमी हे उपादेश पाळल्या तर जाल्यार खंडीत आमकां आनी आमच्या कुटुंबांत एक धैर्य येता धैर्य मेळता धैर्यान आमी जियेता म्हणयेत एक उदाहरण दिवंक तर जाल्यार एक ल्हान कुटांब आवय आनी एक बापूय आनी एक ल्हान भुरगो आसलो आनी हो ल्हान भुरगो केन्नाय आपल्या आपाय आनी आमाय घरा तो वेतलो रजेचे वेळार हर एक वर्साक आवय आनी बापाय सांगता अशें एक सुमार वर्सां ते वयतात सुमार वर्सां जाल्या उपरांत एक दीस तो भुरगो म्हणटा आपल्या बापाय कडेन वचून बापाय आनीक आतां आमकां रोजो म्हाका रोजो मेळचो आसा देखून आमी आपाय आनी आमाय घरा वशा म्हणगे तिणें एक दीस आनी एक रात प्रयाण करूंक आसलें तेन्ना बापाय म्हणटा पुता हांव बिजी आसा म्हाका येवंक जायना तूं जाल्यार तुज्या आवयक मम्मीक आपोवन घेवन वच म्हूण सांगून मम्मी बगलेन वयता आनी विचारता माय ह्या वर्साक रोजो सुरू जाता आमी आपाय आनी आमाय घरा वशा म्हूण सांगता आवय म्हणटा पुता हांवूय बिजी आसा बापूय बिजी आसा देखून तूं वयता जाल्यार वच सकट विलेवरी आमी करता म्हूण सांगता ल्हान भुरगो जाल्यार तो हट्ट सोडिना हांव आपाय आमाय घरा वयतलोच म्हूण बसता आनी एक दीस वचून तांचे कडेन सांगता आनीक बापूय सकट विलेवारी करता ट्रेनीचे तिकेट बूक करून ताका दिता आनी हो भुरगो एकलोच ट्रेनीर बसता आनीक वयचेक मुखार सरता ट्रेन बसल्या वेळार बापूय आपल्या भुरग्याक एक कवर दिता आनी म्हणटा पुता तुका खंयचेय कश्ट दूख अनुभव आयल्या वेळार हो हें कवर ओपन कर आनीक पळय तातूंत सकट बरयल्लें आसा म्हूण सांगता मुगाशा भाव भिडेर हो भुरगो ट्रेनार बसलो आनी गेलो दीस पासर येता आसतना सगळें तो पळयत गेलो खुशाल जालो अकरेक रात येयली म्हणटा आसतना थंयचे मुखार एकलो मोठो मनीस उबे रावलो तेन्ना ताका भें दिसलें हो भुरगो म्हाका कितें करतलो म्हजो जीव काडटलो म्हाका नाश करतलो म्हणून कडकडूंक लागलो तेन्ना आपल्या बापायन एक कवर दिल्लो उगडास ताका आयलो तो कवर काडटा आनी पळयता आनी ते कवरांत अशें बरोवन आसलें तुमच्या मतीक चिंतून पुरो धावपादेस बरयल्ले म्हूण सांगून घेन ना धावपादेस ताणें बरोवन आहले ताणें ते कवराचे भितर बरयल्ले पुता कितेंय जावं भियेनाका कितेंय जावं कितले कश्ट येवं कोणीय तुज्या मुखार येवं तूं भियेनाका कित्याक हांव तूं तर ह्या बोगींत बसून आसल्यार हांव आंदी कडेन तुका राखून घेवन बसून आसा म्हूण सांगता ताका धैर्य मेळटा उडता धैर्यान तो उडता कितलेंय कोणीय येयल्यार तो भियेना आनी अकरेक ताणें चिंतल्लें तो घरा वचून पावता तर मगशा भाव भिडेनो हांगा आमी म्हणयेत जर तर देवाचे उपादेश आमी पाळ्ळ्या तर जाल्यार खंडीत देव आमचे संगता रावतलो आमकां तो राखतलो आनी सांबाळटलो कितेंय येवं कसलीय घडीताय जावं आमी देवा संगी उरतले देव आमचे संगी उरतलो आनी आमकां तो राखतलो आनीक सांबाळटलो दुसरो विशय जावन आसा उपादेश पेल्याची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दिता देवाचे उपादेश आमी पाळटा आसतना आमी म्हणयत आज आमी सांत फ्रांसीस सावेराच्या हे फेस्त आचरण करता ताच्या जिवितांत आमी पळयल्यार एक दिश्ट मारली तर जाल्यार सांत फ्रांसिसान आपल्या जिवितांत
ह्या उपादेश फाळूंक आपणाचे मिसवांत ताणें वत्तू दिल्लो. पोर्चुगीज गोवांत व्यापार करनासल्या वेळार थंयसर जावचे आनीक चलचे अनैतीक जिवीत तो पळयता. आनीक त्या दळा ह्या लोकांक वचून सांगता तुमी जियेवचे ते अनैतीक जिवीत सोमानय देखून देवाचे उपादेश फळा आनीक जियेया. तशेंच तो सांव फ्रांसीस सावेर पळयता आपल्या मिसवांत एका देवाक मान करच्या बदलाक एका देवाक गौरव दिवच्या बदलाक दुसऱ्या देवाची पुजा करून ते आसले. आनी थंयसरय तो वेता आनी म्हणटा हे तुमी करचे समानय कित्याक सर्वेस्पर देवाक तुमी मान दिया. एकच एक देव आमकां तोच आमकां राखचो आनी सांबाळचो म्हूण सांगता आनी तांकां तो शिकोवन दिता. व्यभिचाराक वळख जाल्ले स्त्री सरसी वेता आनी म्हणटा स्त्री तुवें जिवीचे जिवीत समानय देखून ते जिवीत सोड देवाचे उपादेश फळ आनीक जी खंडीत तुजें जिवीत नंदन जातलें म्हूण सांव फ्रांसीस आपल्या मिसावान तो करता. तर मगच्या भाव भयणीनो मुखार तो सांगता हे जिवीत म्हाका कशें लाभलें हे सांगूंक म्हाका कशें धैर्य येयलें म्हूण तसतना तो एक उदाहरण दिता आनी सांगता. एक दीस एक आस्पत्रेंत सांव फ्रांसीस सावेर गेले वेळार थंयसर एक सीक जाल्लो मनीस निद्रावन आसलो. तेच्या आंगार सगळे घावे भरून आसले आनीक तो पळयता आनीक बेजार पावता. ताका बुजवण तो दिता आनीक अकरेक ताचे घाव्यांत असले ते रशी तो काडता आनीक पेल्यांत कुटुऱ्यांत तो भरता. आनी काण उडोवंक वयत म्हूण आसतना ताका वास लोकांक ती अनाहूत जायत म्हळ्यार येरादाना तो अशें चिंता की हांव खंय उडयना कोणाकय बाधक जावच्या भशेन हांव करिना देखून हांव तें पिता म्हणटा आनी तो रशी आसली तो पिता म्हूण ताची हिस्ट्री सांगता. आनी उपरांत पेल्या उपरांत ताका मतीन तशें भोगूंक लागले. आपणान कलगी एक चूक गेला कंटाळो वोंकूंक जाता असल्या वेळार तो देवा कडेन मागता आनीक देवाचो आशिर्वाद मागता आनी देवाच्यो प्रेरणा तो मागता. आनी तो म्हणटा केन्ना आपणान हें मागणें केलें तेन्ना म्हाका देवाच्यो प्रेरण देवाची स्पिरीट म्हजे सरचे येयलें आनी सकट बरें जालें. हेंच जावन आसा म्हज्या जिवितांत अकरेशें हें टर्नींग पॉयंट म्हणयत. आनी ह्या मुखांतर हांवें उपादेश उबारून धरले. उपादेशाची शिकवणी आमी लोकांक दिली म्हूण सांव फ्रांसीस सावेर उक्त्यान परगट करून सांगता. तर मगच्या भाव भयणीनो आमी आमच्या कुटुंबांत ह्या उपादेश फळोवंक जाय जियोंक जाय तर जाल्यार आमकांय आमी चिंतूंक पुराय कशें फळचें कितें करचें म्हूण सांगून येन. देखून अनेकलो बरयणार अशें बरयता जर तर आमी आमच्या कुटुंबांत ह्या उपादेशा विशयांत चिंता आसतना आमकां दोळे आसूनय आमी कुर्डे जाल्या आमकां कान आसात आमकां आयकना आमकां तोंड आसा आमचे कडेन उलोवंक जायना आमकां मेंदू आसा मेंदू कांय प्रयोजन ना हात पांय आसात आमी कोणटे आनी तुणटे जाल्या देखून मगच्या भाव भयणीनो हे उपादेश फळत आसतना आमचे जिवितांत आमी थीर रावंक जाय. देवान दिल्ली ही सुत्रां आमकां पाड करचेक न्हय बगर आमचें जिवीत बरें करचे खातीर. देवान दिल्ली ही सुत्रां हे उपादेश आमचें जिवीत सकट नाश करचेक न्हय बगर आमचें जिवीत आमचे कुटुंबाचें जिवीत बरें जावंक जाय म्हणल्या इराद्यान हे उपादेश आमकां फावो केला. देखून जो कोण ह्या उपादेश फळता जो कोण जे उपादेश जियेता जे कोण ह्या उपादेशाच्या आडकाला थंयसर तो रावता खंडीत देवाचे प्रेझेन्स देवाचे हाजीरपण थंयसर व्हरता देव आमकां राखता आनी सांबाळटा म्हणलें सहज जावन आसा. तर आज ह्या बागी दिसाक ह्या उपादेशा विशयांत नियळता आसतना आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत ह्या उपादेश पाळूंक आमी प्रयत्न करया. देवाचे आदार आनी कृपा आमी मागया. खंडीत सर्वेस्पर देव सांव फ्रांसीसा मुखांत आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक आशिर्वाद घालतलो. आमेन. उबे रावन आमच्या भावार्थ आमी हुशारया. सतमंता देवाक तो मेल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेलन तो जिवन जालो सर्गाक चडलो सरपदीदार देव बापायच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यांनी मेल्यांची मनशी भिकून घेतलो. सतमंता पवित्रात्म्या कदली पौस सुबेक भक्तांचे एकतार पातकांचे मोक्षणे कुडीचे जिवंतपण ससनांचे जिवीत. आमेन. जेजू क्रिस्तान सांगले मागा आनी तुमकां मेळटले. भावार्थान आनी विस्वासान मागा आनी ते तुमकां फावो जातले.
तेच भावार्थान आनी विश्वासान आमची मागणी आमी सर्वेस्पर देवा मुखार दवरया. सर्गींच्या बापा जेजूची सुवार्ता परगटच्या कामान मेतेर जावन आसच्या पाप साहेबाक गवळी बापाक याजक आनी धार्मीक भावा भयणींक आनी सर लायक फुडाऱ्यांक भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या उर्बेन भर सकाळी आनी आखळी म्हूण लेखी नासता सुवार्ता परगट करच्या कामांत तांकांच मेतेर करूंक आनी संवसाराच्या सर शांती मुलांनी सुवार्थाची परगटणी जावंक तांकां तुज्या ससायेन बर म्हूण मागता. परता बापा तुझे लागी आयकू आमकां. मोगळा बापा भारत देशाच्या आनी राज्याच्या हर एक राजकीय फुडाऱ्यां पासत तांच्या जबाबदारेंत सुटसुटीत कर. दुबळे निर्गतीक अनाथ विधवेंक आनी विशेष रितीन युवजनाच्या आनी रयत्याच्या बरेपणांक पासत विविध योजना मांडून हाडूंक देश प्रगतीच्या मेटांनी चलेशें तांकां तुज्या ससायेन बर म्हूण मागता. परता बापा तुझे लागी आयकू आमकां. दयाळा बापा विविध पिढेक वळख जावन पिढेक समा इलाज मेळनासतना कश्टूंची सर भाव भयणींक तुजे पांया तळा दवरता. तांच्या कश्टांक स्पंदन कर. तुजी कुशी वय जाल्यार तांची भलायकी तांकां फाटी दी. सांगाताच प्राये वरवीं अस्कत जाल्या सर भाव भयणींक तुज्या बरवश्यान भर. तांच्या कुटुंबांच्या भुरग्यां बाळांतावन तांकां बरी जतन मेळाशें कर म्हूण मागता. परता बापा तुझे लागी आयकू आमकां. कनवळ्या बापा भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या मोगान हांगासर आयिल्ल्या सर यात्रिकांक तुज्या सुभाम दिण्यांनी आनी आशिर्वादांनी भर. ताणें आशिल्लें सर तांकां फावो कर. तांच्या कुटुंबांत मोग मैपास शांती समाधान आनी बरो वावर धंदो फावो करून तांचें जिवीत पावन कर म्हूण मागता. परता बापा तुझे लागी आयकू आमकां. विश्वासी बापा पयस्तांव आनी लागीतांव ह्या येवक्रिस्तान जमल्या सर भाव भयणींक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांचे आवडे जावं आनी काळजाचे इरादे पुर्ती कर. तशेंच भाग्यवंत फ्रांसिसा बरी आमकां सर्वांक सुवार्थाचे उर्बेन कर म्हूण मागता. परता बापा तुझे लागी आयकू आमकां. हे घडीभर मौन रावन आमचेच खातीर आनी आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत आसले सर कश्ट दूख अनवरां पिडा शिडा दुनिया देवाक भेटोवन दिवया आनी ताच्या आदार आनी ससाय आमी मागया.
सर्गींच्याने सर पदव्युत्तर बापा ह्या तुझ्या कुटुंबानं थोडी मागणी तुझ्या मुखार उशारली आमचे कुटुंब आमचे जिवीत तुझ्या हातांत पेटवून दित असतना तुवें दिल्ले ते उपादेश फाळून आमचे कुटुंब आनी आमचे जिवीत जिवंक आमकां आदारान करपा दी अशें तुज्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर सदांच आसूं आनी आमी जियो हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफत स्वीकार कर बापा वायंदाकांचो हाड नायल्या स्वीकार कर बापा आमकां साज भेटयता स्वीकार कर बापा जीवन है पावन कर दयाल मोगाळ बापा स्वीकार कर काणीक मोगाची पोतामचेर गुरपेशीव दैवीक देणे सर्गींचे स्वीकार कर काणीक मोगाची वो तामचे गुरपेशीव दैवीक देणे सर्गींचे म्हज्या भाव भयण म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदीदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात देवा सर मनुष्याच्या तारका आमा मनशां पासत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मोडूंक भाग्यवंत फ्रांसिसान मापमे जपून आसतना आपलो जीव करशिलो लागशिले आनी पयशिल्ले आमच्या भाव भयणी बराबर तुजेशी आमी पावशाक उतरान तशे जिणेचे सालीन शुभवर्तमानाची साक्षी दिवंक उदार काळजाशी आमकां कर म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी सस्नंशा देवा सोरकळांनी सर्वतय जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीशो आनी आमच्या फायद्याच्यो त्या तुज्या आनंद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवशाक आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय पवित्रत्म्या वरवीं अवकार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केले अशी ताणें तुजी खुशी फाळ्ळी आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतांनी समेस भक्ता संगाती तुझे मैमेशें कीर्तन
एका स्थळ्यान आमी निरंतरी गायताव. दळबारांचो सर्वेस तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान पूर्ण सर्गी तुका जय जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय उंचगी तुका जय जय उंचगी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मी मागता. जाऊन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन स्मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच बरे जेवण जेतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समीस घेयात नंतलें पियात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससणी कर रगत पातकांचे भक्षण मेळच्याक तुमच्या पसत आनी समीस मनशा पसतें वरावतलें हे म्हज्या अवगडासा करात. भावार्थाशो गुटपर गटुया सौम्या जेसू तुझे मरण आमी संभ्रमता तुझे पुनर्जीवन आमी परगडता तुझ्या येण्या कामी यातेता तुझ्या येण्या कामी यातेता. बापा जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि जिविताच्या उंडा सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले दुखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवितल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कर आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अके पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेची उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा डेरिक फर्नांडीस आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या शेकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाच्यो बरवसो धरून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागत मेल्ल्या समेस्तां तुज्या परजळत मुखामोल पळय फोव कर आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता. ओंकार मर्यादा शेमय संगती भाग्यवान धर्मदूतांनी स्वरूप काडीत तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्मशायिकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन.
आमच्या सोडवणदाराची आजना मना धरून ताणे शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन गावया. आमच्या पास सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकायम, तुझे कशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडचो ग्रास जमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पदकां मुगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेंचे मागन आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त चेडे बरवशनात रेखतलेक आमकां तुज्या उदारका कोतें सर पदकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटाय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दे कुटां सांबाळ. तूं जियेता राजवट चलयता आसोसनाच्या आसोसनाक. सम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकृत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकृत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा. ते शेळयेच्या जेवणाक पयले आमी सर सुभागी. जिविताच्या उंड्यादी जिवीत म्हाका बुकेवनासा हांव तुका. जिविताच्या जरी जिवीत दी म्हाका लालेवनासा हांव तुका. जिविताच्या उंड्यादी जिवीत म्हाका बुकेवनासा हांव तुका. जिविताच्या जरी दैवीत दी म्हाका लालेवनासा हांव तुका. जेजुराया गवळ्या मुच्या हिंडान म्हाका घे तुझ्या. पाटय दया राया सर्गींच्या सांभाळ म्हाका दयेन तुझ्या. जेजुराया गवळ्या मुच्या हिंडान म्हाका घे तुझ्या. पाटय दया राया सर्गींच्या सांभाळ म्हाका दयेन तुझ्या.
सर्गी मानान पोसताय सदांच तूं म्हाका रक्ताला लेवन हांव तुका दैवीक तुच्या मोगान वागयताय म्हाकाच भेटयता तुका सर्गी मानान पोसताय सदांच तूं म्हाका रक्ताला लेवन हांव तुका दैवीक तुच्या मोगान वागयताय म्हाकाच भेटयता तुका जेजू राया गवळ्या मोच्या हिंडान म्हाका गे तुझ्या पाटय दया राया सर्गींच्या सांबाळ म्हाका दयेन तुझ्या जेजू राया गवळ्या मोच्या हिंडान म्हाका गे तुझ्या पाटय दया राया सर्गींच्या नियाळता सोम्या भक्ती तुका वंदिता तुका अर्घा दिता धन्या जीवन मोचे भेटयता तू सोमोग नियाळता सोम्या भक्ती तुका वंदिता पुण्या रूपार काळजांत आयलोय पातकां काळोख न पयस केलोय पुण्या रूपार काळजांत आयलोय पातकां काळोख न पयस केलोय सर्गी प्रकाश आसपांक कयलोय सर्गादायजी सोम्या म्हाका केलोय तू सोमोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्घा दिता धन्या जीवन मोचे भेटयता तू सोमोग नियाळता प्रार्थया प्रितीच्या बापा भगवंत फ्रांसिसाची आमेन सर्वेस्पर तुमचे सौवे आसो सर्वपदिदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वसून यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा देवा सोडुका San Francis Xaviera Vodakura Radhi Samcha Mogan Las Gloria Besau Gasaiba
सांबाळूंक सदां गोपान तुझ्या बेसांव घाल सायबा गावाऱ्यांच्या सांबाळूंक सदां गोपान तुझ्या दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनल वीक्षण करच्या सर्व अभिमानी वीक्षकांक विनोद गंगोळेचो नमस्कार आणि प्रणाम. मोगाचनो परत एक पावटी दैविक दर्शन कार्यक्रमाद्वारे आम्ही तुमचे मुखार हांगासर हाजीर आसाव घेवन एक नवो अध्याय दाखोवंक एक पुनशताची वळख आणि त्या पुनशताची एक झळक. वय मोगाचनो दैविक दर्शन कार्यक्रमांत आम्ही सभार चारित्रीक ऐतिहासीक पुनशतांची आणि देव मंदिराची वळख दाखोवचे आमचे प्रयत्न तुमचे मुखार आम्ही केला आणि तुम्ही ते मानून घेतला. आणि आज आम्ही उत्तर कन्नडाच्या होन्नावर लागशिल्ल्या चंदावरांत हांगासर अशे भोव आपुरबायेचे चारित्रीक महत्वाचे आणि अभिमानाचे आणि सर्व भक्तिकांच्या मोगाचे एक पुनशत तें जावन आसा सांव फ्रांसीस सावेराचे पुनशत चंदावर. हाची वळख आणि झळक तुमचे मुखार आम्ही सादर करतले. मोगळा सांव फ्रांसीस सावेरा जेसू सोमोग परगट केल्या मिसांव परगटणारा देवाची कृपा जोंडीच्या फिरक सांता. मोगळा सांव फ्रांसीस सावेरा जेसू सोमोग परगट केल्या मिसांव परगटणारा देवाची कृपा जोंडिल्ल्या आमच्या आदरा मान करताव तुका आमच्या फिरक सांता. अरबी दर्याच्या लारांच्या गर्दीक आणि अभिमानी या पुनशताक भेट दितात आणि तांच्यो विनवण्यो ते अर्पितात. आणि तशेंच सांव फ्रांसीस सावेराच्या विनवणेद्वारे सर्वेस्परान केल्या सर उपकाराक ते अर्घा पाठयतात. मोगाचनो डिसेंबर म्हयन्याची 3 तारीख आम्ही सांव फ्रांसीस सावेराचें स्मरण करता. पूण या चंदावर पुनशतांत आणि या परिसरांत सांव फ्रांसीस सावेराची परब चंदावर फेस्त या चंदावर जात्रो म्हणूनच तो नांव वाडला. संवसाराच्या आणि विविध गांवांतून हजारो लोक आमचे मोदे उरुबेन तुझिये जेसू तुवे सर्वांक दिलो अल्तरेसो मानतो जोडू असापासो सांतो जालो. आमचे मोदे उरुबेन तुझिये जेसू तुवे सर्वांक दिलो अल्तरेसो मानतो जोडू अजापासो सांतो जालो. मोगाचन आज आमचे संगी हांगासर आसात या पुनशताचे रेक्टर आणि तशेंच या फिरगजेचे विगार
मानादीक बाप फावस्तीन फुटाडो. निजाकी आमकां उरतो संतोष आमच्या विक्षका संगी ह्या पुनशेता विशीं ते तांचो अनुभव आनी ह्या पुनशेताचें महत्व आमच्या संगी ते आतां वांटून घेतले. कारवार देशचे एक महत्वपूर्ण शेत चंदावर सान फ्रांसिस सावराचे फिरगजीचो विगार फादर फाउस्टीन फुटाडो तुमकां विक्षकांक समेस्तांक म्हजो हार्दिक प्रणाम. सान फ्रांसिस सावराच्या पुणशेता विशांत थोडे संगती तुमचे मुखार सांगूंक म्हाका भोव खुशी जाता. हें पुणशेत हांगासर सुमार 400 वर्सां तावन देवाच्या कृपेचो शिवोर ह्या गांवच्या आनी अंतरीच्या बांदून सुमार वर्सां उतरल्यांत सोडून 16व्या शतमानांत ते हांगासर एक ल्हानशें कोपेल कशें उबारलेलें कुमटा सान जोन बाप्तिस्ताची फिरगज त्या फिरगजीचे एक कोपेल जावन हांगासर ते आसले आनी भोंवतणीचो लोक सगळो शेतकारी जावन कश्टांनी विविध रितीचें काम करून तांचें जिवीत सरतालें. आनी ह्या कोपेलाक क्रमेन लोकांचो इल्लोसो जोमो सरता आसतना पवित्र सभेच्या आमलगाड्यांनी चिंतलें हें कोपेल एक फिरगज जावन उबारूंक जाय. फिरगज जावन उबारलें. ह्या फिरगजेक तवळ जाय तितलीं कुटुंबां सेरवलीं आनी हांचे भाग जावन दोणेहळ्ळा, दिवळ्ळी, मडगेरी आनी हेब्बनकेरी तशें सगळे सबस्टेशन्स सेरवून ही एक फिरगज जाली. आनी तवळच्या काळार लोकांक हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक त्या वेळा तावन एक विगार फावो जालो. कश्टांचें जिवीत जाल्यार सुमार 20-25 किलोमिटर पयस तावनी लोक हांगासर चलोवन येवन भक्ती कार्यांत भाग घेतालीं. तवळ तावन ह्या कोपेलाक एक चड महत्व आसलो. कित्याक म्हळ्यार हांगासर कितें एक देवाची विशेश सकत लोकांनी अनुभव केल्ली आनी ताका एक कारण आसा की आमच्या ह्या पुणशेतांत दवरलेली सान फ्रांसिस सावराची इमाज. ही इमाज एका अक्रिस्तांव भावाक मासली पागता आसतना मेळिल्ली. ताच्या घरांत ताणें ती हाण दवरून ताका ताणें मान केलो आनी ह्या भशेन तो आपल्या जिवितांत ताचें सगळें घराणें देवाच्या आशिर्वादांनी वाडोवन आयलें, बरें जालें. आनी त्या खातीर ताणें ही खंयची एक भोव पवित्र दैवीक सकत ही अशें म्हणून सांगून ती इमाज कुमटा फिरगजेच्या विगाराक हाण दिली. त्या फिरगजेच्या विगारान ती इमाज हांगासर ह्या कोपेलांत हाडून बसयली. ताच्या उपरांत लोकांनी येवंक सुरू जालें, येवन मागोवंक सुरू केलें. तांचे सगळे कश्ट कितें अनवार आसात सगळे येवन थंयसर सान फ्रांसिसा मारिफात देवाक ताणें भेटोवंक सुरू केलें. एका फाटल्यान एक अजाप कशें लोकांक बरें जातें केलें. लोकांचो जमो येवचो वाडोवनूच आयलो आनी तो वळो हे कोपेल आनी ही फिरगज अशी वाडोवन येतली आनी लोकांचे भक्तीपण ह्या जाग्यार पळोवन येवन कुमटाच्या विगारान गोंयच्या पात्रियार्काक बागोवन येवन सान फ्रांसिसाची रेलीक हांगासर ह्या कोपेलांत हाण दवरली आनी फेस्ताच्या वेळार लोकांक ती मान करूंक उक्त्यान मान करूंक तांणी सोडलें. विशेश जाता म्हळ्यार हांगासर ह्या कोपेलांत ह्या पुणशेतांत लोक विविध रितीची मागणी आनी विनवण्यो घेवन येतात. तांचे पैकी प्रमुख जावन आसा काजरी जोड्यांक, प्रत्येक जावन काजर जावन भुरगीं नातलेले काजरी जोड्यांक तांची मागणी ती हांगासर येवन भेटयतात.
आनी जाय तितले दाखले आमचे कडेन आसात, जाय तितले अजापां घडलेले आसात, मागलेल्यांक सभारचनांक तांणी मागल्ले मेळिल्ले आसा आनी त्या खातीर एक रिवाज हांगासर आसा. हर एक पावटी फेस्ताक आयिल्ल्या वेळार आवय बापूय तांच्या नेणट्या भुरग्यांक, नव्यान जल्मल्लीं ल्हान भुरगीं, 2 वर्सां भितरलीं 3 वर्सां भितरलीं भुरगीं, सक्कडी भुरग्यांक ते हांगासर हाडून येतात आनी हांगासर आल्तारीर भेटयतात. आमी त्या पासून फेस्ताच्या वेळार एक विशेश जागो भुरग्यांक दवरच्याकच आमी तयार करता. मानादीक बाप संतोष नरोन्ना या परिसराचे म्हणणीना मगा आमी म्हणयेत. कुमटा परिसरांत तांचो जल्म जालो आनी ताणें तांची सेवा दिवचे खातीर सोम्या खातीर तांची जिणी समर्पिली आनी प्रस्तुत ह्याच पुनशेतांत सहाय्यक विगार जावन तांचो अमोलीक वावर ते दिवन आसात. ह्या फेस्ताच्या विशेशता विशीं तांच्या भुरगेपणाचो तो उडास आमचे संगी वांटून घेतात मानादीक बाप संतोष नरोन्ना. मोगाचेनो, हांव फादर संतोष नरोन्ना. हांव गांवान कुमटाचो, ह्या फिरगेचे जावन फकत 8 किलोमिटरां पयस. ह्या इगर्जेक ल्हानतावन हांव ही इगर्ज पळोवन आसा. हांव ल्हान आसतना म्हाका कोणेकी ह्या म्हज्या कुटुंबाच्यांनी हांगासर आपोवन हाडलें. त्या दाडातावन ही इगर्ज हांव पळयतां. ह्या इगर्जेक येत आसतना भारी संतोश. हांव ल्हान आसतना म्हज्या गांवांतल्यान हांगासर हांव ह्या फेस्ताक येतालो. जायते लोक चलून येताले, थोडे तांच्या वेहिकलाचेर येताले. जाल्यार ह्या फेस्ताक येता म्हणटा आसतना ह्या फेस्तांत अलगूय संतोश. हे हांगासर जायती मिसां चलताली, हांगासर जायतो लोक येतलो आनी तशेंच जायतीं दुकानां, शॉप्स आनी हे फकत पळयत आसतना एक अलगी खुशालकाय मनांत. कित्याक की म्हळ्यार हांगा येता म्हणटा आसतना आमकां हांगातून पाटी व्हरूंक म्हाका कितेंय मेळटलें. हें जावं फरो मिठाई जावं दी, जावं फरो खेळाची वस्तू जावं दी, ह्या जावं फरो ताची की चड ह्या रेलीक असो उमो आनी तशेंच मिसाचें बलिदान आनी तशेंच ह्या मिसांत भाग घेवन देवाचो आशिर्वाद काण घेवन वयचें. पूण आतां म्हजो अभिप्राय, म्हजी एक्सपिरियन्स हांगासर पळयत आसतना हांव एक याजक जावन त्याच जाग्यार हांव आसा. आनी हांगासर हांव आसतना जायते लोक थंयतावन हांगा येवचे हांव पळयता. हांव ल्हानपणांतावन हांव थंयतावन हांगा चलून येतलो या थंयतावन हांगा येतलो. पूण आतां जायतो दुसरो लोक थंयच्यान हांगा येता म्हणटा आसतना तांकां पळयत आसतना तांचे अभिप्राय जावं पुरो मुजीस जावं पावता दिसता म्हाका. कित्याक की म्हळ्यार लोक हांगासर येता जायती मागणी घेवन. हांगासर लोक येतात तांचे कश्ट दूख परिहार जावचे खातीर. हांगासर लोक येतात ह्या देवाक भेटचे खातीर. हांगासर लोक येतात ह्या पुण्यक्षेत्राक सान फ्रांसिसाद्वारे तांच्या कुटुंबाक बेसांवां काणगेन व्हरच्या खातीर. आनी त्या खातीर आतां म्हजें जिवीत हांव पळयत आसतना ह्या फिरगजेक हांव एक सहाय्यक विगार जावन काम करता म्हणटा आसतना म्हाका भारीच खुशी. हांगासर येतलो लोक आनी तशेंच तांची मागणी, तांचे जे कितें अत्रेक आसात तें पळयत आसतना खंडीत जावन सान फ्रांसीस सावेर सक्कड लोकांक रित्या हातांनी फाटीं धाडचो ना. आनी त्या खातीरच म्हाका हांगासर रावूंक आनी हांगासर काम करूंक आनी लोकां खातीर वावर करूंक आनी प्रत्येक तरान ह्या सान फ्रांसिसाद्वारे लोकां देवाची बेसांवां तांचेर मागून दिवच्याक म्हाका बारीच खुशी. तर मोगाचेनो, ह्या पुण्यक्षेत्राक तुमी सक्कड येया. तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक जावं पळय तुमच्या सैऱ्या धैर्यांक काणगेन हांगासर या. ह्या सान फ्रांसिसाद्वारे देवाची आशिर्वादां जोड घेया. आनी तुमकां सर्वांक ह्या पुण्यक्षेत्राक हांव स्वागत मागता. आनी तशेंच हांव तुमकां मस्त आनी मस्त देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर न्हय केवल आमचे क्रिस्तांव भाव भयणी मात्र, बगार मुस्लीम आनी हिंदू भाव भयणी सयत हांगासर चड मापान येतात. हांवें म्हणयत आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणीच्या की चड मुस्लीम आनी हिंदू भाव भयणी हांगासर चड येतात. त्या दीस फेस्ताच्या दिसा आमकां सकाळींचे जर तर आमी क्रिस्तांव आनी आमचे सगळे मिसाचे संभ्रम ते प्रसरयले जाल्यार दनपारा उपरांत सगळो जमो हांगा सर्व अक्रिस्तांव भाव भयणींचो आसा.
आनी तशें जाल्यानूच आमी दनपारा उपरांत तांचे खातीर म्हणल्या खातीर आमी सांजेचे एक कन्नडांत मीस दवरून येवन पवित्र पुस्तकाचे शिकोवन लांब मट्टान आमी त्या वेळार हांगा सगळ्यांकी आयकोनच्यो बरी आमी सवलतां करता. हें फेस्त ही फिरगज आमकां क्रमेन अशी वाडोवन आयल्या उपरांत आमच्या देशाच्या वडिलांनी चिंतलें ही फिरगज खाली ही फिरगज मात न्ही बगार एक फुंडशें जावन उबारूंक जाय. आनी त्या खातीर 2012 इसवेंत आमचो आदलो बिसायब आतांचो आडळतदार बिशप डेरिक फर्नांडीस ताणें ही फिरगज देशाचें पुणशेत म्हणून उबारूंक जाय म्हणून तवळच्या आर्च बिशपा लागीं विनंती करून येवन तवळचो आर्च बिशप बर्नार्ड मोरस तांणी येवन हांगासर 2012 इसवेंत हे देशाचें पुणशेत म्हणून उंच उबारलें. आनी त्या वेळार तावन हांगासर सर रितीचे भक्तीक कार्यां सडीत मापान हांगासर चलोवन आसात. प्रत्येक जावन आमचें फेस्त आमी डिसेंबराच्या 3 तारीखेक समारंभ करता. 3 तारीख सान फ्रांसीस सावेराक समर्पिल्लो दीस तो. त्या दिसा आमी व्हड दाबाजीक फेस्त हांगासर आचरण करता. 2 दिसांचो दाबाचो फेस्ताचो हांगासर चलता. सबार लोक हांगासर त्या वेळार तांच्यो आंगवण्यो फारीक करूंक म्हणून येतात. हांगासर एक विशेश रिवाज आसा. ही रिवाज प्रत्येक जावन एक लोकांचो जोमत म्हणून येत एक सैन्य कशें सान फ्रांसिसाच्या भक्तीन आनी मानान ताच्या देखीन आमी जियेता म्हणल्याक एक साक्ष कशें थोडे इरमांव म्हणले आसात. हे हर एका वर्सा फेस्ताच्या वेळार ते हांगासर येतात आनी तांचो इरमांव जावन तांचें नांव नोंदायत करतात. आनी ताच्या उपरांत हर एका वर्सा ते तांचें नोंदायत केल्लें नांव नव्यान नवीकरण करून घेवन सान फ्रांसिसांत आसची भक्त तांची व्यक्त करतात आनी ताचे जिविताची देख घेवन तांची कुटुंबां चलयतात. ती एक ह्या पुणशेताची विशेशता जावन आसा. आनी ह्या जम्यांत सोडून 600 लोक कुटुंबां येदोळच्याक आसात. सगळीं कुटुंबां विविध गांवांत तावन ती येतात. मँगलोर तावन कुंदापूर तावन आनी अशे सगळे आमच्या कारवार देश तावन गोंयांत तावन अशे लोक थंयसर हांगासर आसले येवन ह्या जम्यांत ते भागीदार जातात. हांगा लोक फेस्ताच्या वेळार विशेश जावन येवचे आनी तांच्यो आंगवण्यो फारीक करचे खातीर. त्या खातीर आमी आयलेल्या हांगाच्यो आंगवण्योच्यो वस्तू आमी देखल्यो जाल्यार चड आमकां तातूंत चडावत पाळणी पळोवंक मेळटात. पाळणी कित्याक देवान आमकां एक भुरग्याचे आशिर्वाद फावो केला. 2 रितीची पाळणी ती भेटयतात. एक पाळणें केवल पाळणें मात मागोवन घेवन आमकां एक भुरग्याचो फळ फावो कर म्हूण आनी एक पाळणें त्या पाळण्यांत एक भुरगें ताची इमास तातूंत आसता. म्हळ्यार देवान आमी मागलेलें आमकां फावो केल्लें म्हूण व्यक्त करचे खातीर पाळण्यांत एक भुरगें आसून घेवन तें भेटयतात. तसली विशेशता ह्या पुणशेंताचो आसा. हेर विविध गरजां खातीर लोक मागतात आनी हर एक संगतीक तांकां फावो जाल्ली आशिर्वादां तांच्यो आंगवण्यो फारीक करच्या मार्फत हांगा ती भेटयतात. फेस्ताची आनी एक विशेशता म्हणून सांगल्यार अक्रिस्तांव लोकांक एक हांगासर येवचें एक देवान फावो केलो एक बागस म्हूण ते सांगतात. आमचेच गांवचे आमच्याच देवाचे फेस्त अशें म्हणले बरें ते येतात. आनी विशेश जावन सगळीं आमचे हेणे पयशिल्ल्या हळड्यांनी रानां भितर थंयसर हांगासर जियेतल्या लोकांनी तांच्या घरांनी ते विशेश रितीच्यो कणग्यो तयार करतात. आनी हांगासर फेस्ताक त्या वेळार चंदावार फेस्त म्हळ्यार कणगांचें फेस्त म्हणटात. आनी आयलेले लोक कणगी घेयनासतना फाटीं घरा वचनात. तितले सगळे हांगा लोक येवन विविध रितीचे ते आळवाचे मुडलांचे आमी म्हणल्यार मुडल्यो म्हणटा त्या प्रकार ती घेवन वेतात.
आणि तशेंच हेर विविध वस्तू सामान्य रितीन हांगासर आसात ते आमचे संस्कृती हांगाची आमकां कळीत करता कशें हें फेस्त चलता म्हणलें. क्रमेण ह्या फिरगजेंत क्रिस्ती कुटुंबां चडली आनी भक्तिकांचो संको वाडलो. ह्या खातीर नवें देव मंदिर एक गरजेचें जालें. 1995 डिसेंबर म्हयन्याच्या 4 तारखेर विगार जेराल मॉन्सिंजोर सायमन टेलिस हांणी बुनियादी फातर आशिर्वादीत केलो आनी तवळसो विगार मानादीक बाप अँटनी लोपिस हाणें बुनियाद घाली. 1990 इसवेन मे म्हयन्याच्या 26 तारखेर तवळसो कारवारचो गवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर विलियम डिमेल्लोन नव्या देव मंदिराचें उक्तावण केलें आनी तें देव मंदिर लोकार्पण केलें. हरी एका सोमारा दिसा आमी हांगासर सकाळीं 11 वरांचेर नवेन आसा, ताच्या उपरांत मिसाचें बलिदान आसा, मागीर आराधन आसा. आराधन जाल्या उपरांत आयिल्ल्या सर्व भक्तिकांक आमी जेवण दिता. हे हरी एका सोमारा हांगासर चलता आनी त्या वेळार सबारीतले लोक आमकां तांच्यो विनवण्यो तांच्यो गरजो बरोवन घेवन धाडटात. नंतर हांगासर आमी एक सवलत दवरलेली आसा, हांगासर भेट दिल्ली तांच्यो विनवण्यो त्या बॉक्सान ती घालून वेतात. त्यो सगळ्यो आमी थंयसर आल्तारीर देवाक भेटयता, उक्त्यान तांचे बसत मागता आनी ह्या वरवीं देवाचे विस्तार आशिर्वाद तांकां फावो जावं दी म्हणून आमी आशेता. आनी ह्या तुमकां समेस्तांक ह्या भोव पवित्र पूर्ण शेताक स्वागत मागता. हरी एकल्या की तुमकां एक दीस येवन घेवन हांगाचे भक्तीपण आनी देवाचे प्रत्यक्षपण कितें आसा तुमी पळयात आनी ह्या पूर्ण शेताच्या पूर्ण तळार तुमचे गरजो विनवण्यो कितें आसात येवन देवाक भेटयात. ना तर आमकां जर तर तुमचे कसले मागणी विनवण्यो आसात आमकां धाडून दियात. आमी तुमचे पासून हांगा सदांच मागतात. सान फ्रांसीस सावारा मार्फत देव समेस्तांचेर तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं म्हणून हांव आशेतां. मोगळा सान फ्रांसीस सावेरा जेजू सोमोग परगट केल्या मिसांव परगटणारा देवाची कृपा जोड दिल्ल्या आमच्या आदारा मान करता तुका आमच्या फिरग सांता. मोगळा सान फ्रांसीस सावेरा जेजू सोमोग परगट केल्या मिसांव परगटणारा देवाची कृपा जोड दिल्ल्या आमच्या आदारा मान करता तुका आमच्या फिरग सांता. मोगाच्यान येदोळ पर्यंत चंदावरच्या सान फ्रांसीस सावेराच्या पुनशेताची एक वळख आनी एक विशेष झळक आमी आपणायली. वय सोम्याचो एक वर्तो विश्वासी चाकोर पयशेल्या गांवांत भारताक ताची बरी सुवार्ता प्रसार करूंक आयिल्लो सान फ्रांसीस सावेर. सबार जाग्यांनी ताची पुनशेतां आमी पळयता, पूण चंदावर गांवांत चडीत प्रसार जायनातल्या ह्या पुनशेतांत जरी स्वर्गदरा
दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनल वीक्षण करच्या सर्व अभिमानी वीक्षकांक विनोद गंगोळेचो नमस्कार आणि प्रणाम. मोगाच्यान परत एक पावटी दैविक दर्शन कार्यक्रमाद्वारे आम्ही तुमचे मुखार हांगासर हाजीर आसाव, घेवन एक नवो अध्याय दाखोवंक एक पुनशताची वळख आणि त्या पुनशताची एक झळक. वै मोगाच्यान दैविक दर्शन कार्यक्रमांत आम्ही सभार चारित्रीक ऐतिहासीक पुनशतांची आणि देव मंदिराची वळख दाखोवचे आमचे प्रयत्न तुमचे मुखार आम्ही केला आणि तुम्ही ते मानून घेतला. आणि आज आम्ही उत्तर कन्नडाच्या होन्नावर लागशिल्ल्या चंदावरांत हांगासर अशे भोव आपुरबायेचे चारित्रीक म्हत्वाचे आणि अभिमानाचे आणि सर्व भक्तिकांच्या मोगाचे एक पुनशत तें जावन आसा सांव फ्रांसीस सावेराचें पुनशत चंदावर. हाची वळख आणि झळक तुमचे मुखार आमी सादर करतले. मोगळा सांव फ्रांसीस सावेरा जेजू समोर परगट केल्या मिसांव परगटणारा देवाची कृपा जोड दिल्या आमच्या आदारा मान करता तुका आमच्या फिरक सांता. मोगळा सांव फ्रांसीस सावेरा जेजू समोर परगट केल्या मिसांव परगटणारा देवाची कृपा जोड दिल्या आमच्या आदारा मान करता तुका आमच्या फिरक सांता. अरबी दर्याच्या लारांच्या गरचवण्यामध्ये शरावती न्हंयच्या सोबीत लारांच्या किणकुळ्याच्या संगीतासंगी पाचव्या धरण माथ्याच्या सोबीत पाळण्यांत सोबोन आसा एक धाकटुलो गांव या हळ्ळी आणि ती जावन आसा चंदावर. आणि हांगासर सर्व भक्तिकांक दोन्ही हातांनी स्वागत करून आसा सांव फ्रांसीस सावेराक समर्पण दिल्ले भोव नांवार्दीक पुनशेत सांव फ्रांसीस सावेराची इगर्ज आणि पुनशेत. संवसाराच्या विविध गांवांत थावन हांगासर भक्तीक आणि अभिमानी ह्या पुनशताक भेट दितात आणि तांच्यो विनवण्यो ते अर्पितात. आणि तशेंच सांव फ्रांसीस सावेराच्या विनवणेद्वारे सर्वेस्परान केल्या सर्व उपकाराक ते अर्घा पाठयतात. मोगाच्यान डिसेंबर म्हयन्याची 3 तारीख आमी सांव फ्रांसीस सावेराचें स्मरण करता. पूण ह्या चंदावर पुनशतांत आणि ह्या परिसरांत सांव फ्रांसीस सावेराची परब चंदावर फेस्त या चंदावर जात्रो म्हणूनच तो नांव वाडला. संवसाराच्या आणि विविध गांवांत हजारो लोक ह्या जात्र्याक ह्या फेस्ताक ह्या उत्सवाक हांगासर हजर जातात. जात कात म्हूण लेखी नासता सर्व एका मनाचे एका काळजाचे जावन ह्या पुनशताक ते हाजीर जातात. सर्वेस्पर देवाक ते अर्घा दितात, सांव फ्रांसिसाक ते अर्घा दितात. आमचे मोदे उरुबेन तुझिये जेसू तुवे सर्वांक दिलो अल्तरेसो मानतो जोडू अजपासो सांतो जालो. आमचे मोदे उरुबेन तुझिये जेसू तुवे सर्वांक दिलो अल्तरेसो मानतो जोडू अजपासो सांतो जालो. मोगाच्यान आज आमचे संगी हांगासर आसात ह्या पुनशताचे रेक्टर आणि तशेंच ह्या फिरगजेचे विगार मानादीक बाप फाउस्तीन फुटाडो. निजाकी आमकां उरतो संतोष आमच्या वीक्षका संगी ह्या पुनशता विशीं ते तांचो अनुभव आणि ह्या पुनशताचे महत्व आमच्या संगी ते आता वांटून घेतले. कारवार
दिएसीचे एक महत्वपूर्ण शेत चंदावर सांत फ्रांसीस सावरेचे फिरगजीचो विगार फादर फाउस्टीन फुटाडो तुमकां वीक्षकांक समेस्तांक म्हजो हार्दिक प्रणाम. सांत फ्रांसीस सावरेच्या पुण्यशेता विशांत थोडे संगती तुमचे मुखार सांगूंक म्हाका भोव खुशी जाता. हें पुण्यशेत हांगासर सुमार 400 वर्सां जावन देवाच्या कृपेचो शिवोरो ह्या गांवच्या आनी भोंवतणीच्या सर्व लोकांक दिवन आसा. सांत फ्रांसीस सावरेचें हें पुण्यशेत बांदून सुमार 300-350 वर्सां उतरल्यांत सोडून 16व्या शतमानांत ते हांगासर एक ल्हानशें कॉपेल कशें उबारलेलें. कुमटा सांत जोन बाप्तिस्ताची फिरगज, त्या फिरगजीचे एक कॉपेल जावन हांगासर ते आसले आनी भोंवतणीचो लोक सगळो शेतकारी जावन कश्टांनी विविध रितीचें काम करून तांचें जिवीत सरतालें. आनी ह्या कॉपेलाक क्रमेन लोकांचो इल्लोसो जोमो सरता आसतना पवित्र सभेच्या आमलगाड्यांनी चिंतलें हें कॉपेल एक फिरगज जावन उबारूंक जाय म्हणून आनी सोडून लागीं 150 वर्सां फाटीं हें कॉपेल एक फिरगज जावन उबारलें. ह्या फिरगजेक तवळ जाय तितलीं कुटुंबां सेरवलीं आनी हांचे भाग जावन दोनी हळ्ळा, दिवळ्ळी, मडगेरी आनी हेब्बनकेरी तशें सगळे सबस्टेशन्स सेरवून ही एक फिरगज जाली. पुण्यशेतांत दवरलेली सांत फ्रांसीस सावराची इमाज. ही इमाज एका अक्रिस्तांव भावाक मासली पागता आसतना मेळिल्ली. ताच्या घरांत ताणें ती हाण दवरून ताका ताणें मान केलो आनी ह्या भशेन तो आपल्या जिवितांत ताचें सगळें घराणें देवाच्या आशिर्वादांनी वाडोवन आयलें, बरें जालें. आनी त्या खातीर ताणें ही खंयची एक भोव पवित्र दैवीक सकत ही अशें म्हणून सांगून ती इमाज कुमटा फिरगजेच्या विगाराक हाण दिली. त्या फिरगजेच्या विगारान ती इमाज हांगासर ह्या कॉपेलांत हाडून बसयली. ताच्या उपरांत लोकांनी येवंक सुरू जालें, येवन मागोवंक सुरू केलें. तांचे सगळे कश्ट आनी एक अजाप कशें लोकांक बरें जाता केलें. लोकांचो जमो येवचो वाडोवनूच आयलो आनी तो वळो हे कॉपेल आनी ही फिरगज अशी वाडोवन येतली आनी लोकांचे भक्तीपण ह्या जाग्यार पळोवन येवन कुमटाच्या विगारान गोंयच्या पात्रियार्काक मागोवन घेवन सांत फ्रांसिसाची रेलीक हांगासर ह्या कॉपेलांत हाडून दवरली आनी फेस्ताच्या वेळार लोकांक ती मान करूंक उक्त्यान मान करूंक तांणी सोडलें. विशेशता म्हळ्यार हांगासर ह्या कॉपेलांत ह्या पुण्यशेतांत लोक विविध रितीची मागणी आनी विनवण्यो घेवन येतात. तांचे पैकी प्रमुख जावन आसा काजरी जोड्यांक, प्रत्येक जावन काजर जावन भुरगीं नातलेले काजरी जोड्यांक तांची मागणी ती हांगासर येवन येवन भेटयतात. आनी जाय तितले दाखले आमचे कडेन आसात, जाय तितले अजापां घडलेले आसात. मागलेल्यांक साबार जाणांक तांणी मागलेलें मेळिल्लें आसा आनी त्या खातीर एक रिवाज हांगासर आसा. हर एक पावटी फेस्ताक आयिल्ल्या वेळार आवय बापूय तांच्या नेणट्या भुरग्यांक, नव्यान जल्मल्लीं ल्हान भुरगीं, 2 वर्सां भितरलीं 3 वर्सां भितरलीं भुरगीं, सक्कडी भुरग्यांक ते हांगासर हाडून येतात आनी हांगासर आल्तारीर भेटयतात. आमी त्या पासून फेस्ताच्या वेळार एक विशेश जागो भुरग्यांक दवरच्याकच आमी तयार करता. मानादीक बाप संतोष नरोन्ना या परिसराचे मण्ಣಿನ ಮಗ आमी म्हणयेत.
कुमटा परिसरांत तांचो जल्म जालो आनी ताणें तांची सेवा दिवचे खातीर सोम्या खातीर तांची जिणी समर्पिली आनी प्रस्तुत ह्याच पुनशेतांत सहाय्यक विगार जावन तांचो अमोलीक वावर ते दिवन आसात. ह्या फेस्ताच्या विशेशता विशीं तांच्या भुरगेपणाचो तो उडास आमचे संगी वांटून घेतात मनातीक बाप संतोष नरोन्ना. मोगाचेनो हांव फादर संतोष नरोना. हांव गांवान कुमटाचो ह्या फिरगेचे जावन फकत 8 किलोमिटरां पयस. ह्या इगर्जेक ल्हान तावन हांव ही इगर्ज पळोवन आसा. हांव ल्हान आसतना म्हाका कोणेकी ह्या म्हज्या कुटुंबाच्यांनी हांगासर आपोवन हाडलें. त्या वेळार हांव ही इगर्ज हांव पळयता. ह्या इगर्जेक येत आसतना बारी संतोश. हांव ल्हान आसतना म्हज्या गांवांतल्यान हांगासर हांव ह्या फेस्ताक येतालो. जायते लोक चलून येताले, थोडे तांच्या व्हेकलाचेर येताले. जाल्यार ह्या फेस्ताक येता म्हणटा आसतना ह्या फेस्तांत अलगूय संतोश. हे हांगासर जायती मिसां चलताली, हांगासर जायतो लोक येतलो आनी तांणी येता फकत पळयत आसतना एक अलगी खुशालकाय मनांत. कित्याक की म्हळ्यार हांगा येता म्हणटा आसतना आमकां हांगातून पाट ह्या जावं फरो ताची की चड ह्या रेलीक असो उमो आनी तशेंच मिसाचें बलिदान आनी तशेंच ह्या मिसांत भाग घेवन देवाचो आशिर्वाद काण घेवन वयचें. पूण आतां म्हजो अभिप्राय, म्हजी एक्सपिरियन्स हांगासर पळयत आसतना हांव आसा आनी हांगासर हांव आसतना जायते लोक थंयतवन हांगा येवचे हांव पळयतां. हांव ल्हानपणांत हांव आसतना खंडीत जावन सान फ्रांसीस सावेर सकट लोकांक रित्या हातांनी फाटीं धाडचो ना. आनी त्या खातीरच म्हाका हांगासर रावूंक आनी हांगासर काम करूंक आनी लोकां खातीर वावर करूंक आनी प्रत्येक तरान ह्या सान फ्रांसिसा द्वारे लोकां देवाची बेसांवां तांचेर मागून दिवच्याक म्हाका बारीच खुशी. तर मोगाचेनो ह्या पुण्यशेताक तुमी सकट येया. तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक ह्या जावं तुमच्या सैऱ्या धैर्यांक काण घेवन हांगासर या. ह्या सान फ्रांसिसा द्वारे देवाची आशिर्वादां जोड घेया आनी तुमकां सर्वांक ह्या पुण्यशेताक हांव स्वागत मागता. आनी तशेंच हांव तुमकां मस्त मस्त देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर न्हय केवल आमचे क्रिस्तांव भाव भयणी मात्र, बगार मुस्लीम आनी हिंदू भाव भयणी सयत हांगासर चड मापान येतात. हांवें म्हणयत आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणीच्या की चड मुस्लीम आनी हिंदू भाव भयणी हांगासर चड येतात. त्या दीस फेस्ताच्या दिसा आमकां सकाळींचे जर तर आमी क्रिस्तांव आनी आमचे सगळे मिसाचे संभ्रम ते प्रसर येयले जाल्यार दनपारा उपरांत सगळो जमो हांगा सर्व अक्रिस्तांव भाव भयणींचो आसा. आनी तशें जाल्यानच आमी दनपारा उपरांत तांचे खातीरच म्हणल्या खातीर आमी सांजेचे एक कन्नडांत मीस दवरून येवन पवित्र पुस्तकाचे शिकोवन लांब मट्टान आमी त्या वेळार हांगा सगळ्यांकी आयकोवच्यो बरी आमी सवलतां करता. हें फेस्त ही फिरगज आमकां क्रमेन अशी वाडोवन आयल्या उपरांत आमच्या देशाच्या वडिलांनी चिंतलें ही फिरगज काली ही फिरगज मात्र न्हय बगार एक फुंडशेत जावन उबार जावंक जाय. आनी त्या खातीर 2012 इसवेंत आमचो आदलो बिसायब आतांचो आडळतदार बिशप डेरिक फर्नांडीस ताणें ही फिरगज देशाचें पुणशेत म्हणून उबारूंक जाय म्हणून तवळच्या आर्च बिशपा लागीं विनंती करून येवन तवळचो आर्च बिशप बर्नार्ड मॉरस तांणी येवन हांगासर 2012 इसवेंत हे देशाचें पुणशेत म्हणून उंच उबारलें. आनी त्या वेळार सर रितीचे भक्तीक कार्यां सडीत मापान हांगासर चलोवन आसात. प्रत्येक जावन आमचें फेस्त आमी डिसेंबराच्या 3 तारीखेक समारंभ करता. 3 तारीख सान फ्रांसीस सावेराक समर्पिल्लो दीस तो. त्या दिसा आमी व्हड दाबाजीक फेस्त हांगासर आचरण करता. 2 दिसांचो दाबाचो फेस्ताचो हांगासर चलता.
सबार लोक हांगासर त्या वेळार तांच्यो आंगवण्यो फारीक करूंक थंयसर हांगासर आसले येवन ह्या जम्यांत ते भागीदार जातात. हांगा लोक फेस्ताच्या वेळार विशेश जावन येवचे आनी तांच्यो आंगवण्यो फारीक करचे खातीर. त्या खातीर आमी आयिल्ल्या हांगाच्यो आंगवण्योच्यो वस्तू आमी देखल्यो जाल्यार चड आमकां तातूंत चडावत पाळणी पळोवंक मेळटात. पाळणी कित्याक देवान आमकां एक भुरग्याचे आशिर्वाद फावो केला. 2 रितीची पाळणी ती भेटयतात. एक पाळणें केवल पाळणें मात मागून घेवन आमकां एक भुरग्याचो फळ फावो कर म्हूण, आनी एक पाळणें त्या पाळण्यांत एक भुरगें ताची इमाज तातूंत आसता. म्हळ्यार देवान आमी मागलेले आमकां फावो केल्ले म्हणून व्यक्त करचे खातीर पाळण्यांत एक भुरगें आसून घेवन तें भेटयतात. तसली विशेशता ह्या पुणशेंतांत आसा. हेर विविध गरजां खातीर लोक मागतात आनी हर एक संगतींक तांकां फावो जाल्ली आशिर्वादां तांच्यो आंगवण्यो फारीक करच्या मार्फत हांगा ती भेटयतात. फेस्ताची आनी एक विशेशता म्हणून सांगल्यार अक्रिस्तांव लोकांक एक हांगासर येवचें एक देवान फावो केलो एक बागस म्हणून ते सांगतात. आमचेच गांवचे आमच्याच देवाचे फेस्त अशें म्हणले बरें ते येतात. आनी विशेश जावन सगळीं आमचे हेणे पयशिल्ल्या हळड्यांनी रानां भितर थंयसर हांगासर जियेतले लोकांनी तांच्या घरांनी ते विशेश रितीच्यो कणग्यो तयार करतात. आनी हांगासर फेस्ताक त्या वेळार चंदावार फेस्त म्हळ्यार कणगांचें फेस्त म्हणटात. आनी आयिल्ले लोक कणगी घेयनासतना फाटीं घरा वचनात. तितले सगळे हांगा लोक येवन विविध रितीचे ते आळवाचे मुडलांचे आमी म्हणल्यार मुडल्यो म्हणटा त्या प्रकार ती घेवन वेतात. आनी तशेंच हेर विविध क्रमेण ह्या फिरगजेंत क्रिस्ती कुटुंबां चडली आनी भक्तिकांचो संको वाडलो. ह्या खातीर नवें देव मंदीर एक गरजेचें जालें. 1995 डिसेंबर म्हयन्याच्या 4 तारखेर विगार जेराल मॉन्सिंजोर सायमन टेलिस हांणी बुनियादी फातर आशिर्वादीत केलो आनी तवळसो विगार मानादीक बाप अँटनी लोपिस हाणें बुनियाद घाली. 1990 इसवेन मे म्हयन्याच्या 26 तारखेर तवळसो कारवारचो गवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर विलियम डिमेल्लोन नव्या देव मंदिराचें उक्तावण केलें आनी तें देव मंदीर लोकार्पण केलें. हर एका सोमारा दिसा आमी हांगासर सकाळीं 11 वरांचेर नवेन आसा. ताच्या उपरांत मिसाचें बलिदान आसा. मागीर आराधन आसा. आराधन जाल्या उपरांत आयिल्ल्या सर्व भक्तिकांक आमी जेवण दिता. हे हर एका सोमारा हांगासर चलता. आनी त्या वेळार सबारीतले लोक आमकां तांच्यो विनवण्यो तांच्यो गरजो बरोवन घेवन धाडटात. नंतर हांगासर आमी एक सवलत दवरलेली आसा. हांगासर भेट दिल्ली तांच्यो विनवण्यो त्या बॉक्सांत ती घालून वेतात. त्यो सगळ्यो आमी थंयसर आल्तारीर देवाक भेटयता. उक्त्यान तांचे पासून मागता आनी ह्या वरवीं देवाचे विस्तार आशिर्वाद तांकां फावो जावं दी म्हणून आमी आशेता. आनी ह्या तुमकां समेस्तांक ह्या भोव पवित्र पुणशेताक स्वागत मागता. हर एकल्या की तुमकां एक दीस येवन हांगाचे भक्तीपण आनी देवाचे प्रत्यक्षपण कितें आसा तुमी पळयात. आनी ह्या पुणशेताच्या पुणतळार तुमचे गरजो विनवण्यो कितें आसात येवन देवाक भेटयात. ना तर आमकां जर तर तुमचे कसले मागणी विनवण्यो आसात आमकां धाडून दियात. आमी तुमचे पासून तांकां सदांच मागतात. सान फ्रांसीस सावारा मार्फत देव समेस्तांचेर तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं म्हणून हांव आशेतां. मोगळा सान फ्रांसीस सावेरा जेसू सोमोग परगट केल्या मिसांव परगटणारा देवाची कृपा जोड दिल्ल्या आमच्या दारा मान करता तुका आमच्या फिरग सांता. मोगळा सान फ्रांसीस सावेरा जेसू सोमोग परगट केल्या मिसांव परगटणारा देवाची कृपा जोड दिल्ल्या आमच्या दारा
मान करता तुका आमच्या फिरगसांका. मोगाच्यान येदोळ पर्यंत चंदावरच्या सान फ्रांसीस सावेराच्या पुनशताची एक वळख आणि एक विशेष झळक आम्ही आपणायली. वय सौम्याचो एक वर्तो विश्वासी चाकोर पयशेल्या गांवांत भारताक ताची बरी सुवार्ता प्रसार करूंक आयिल्लो सान फ्रांसीस सावेर. सबार जाग्यांनी ताची पुनशता आमी पळयता. पूण चंदावर गांवांत चडीत प्रसार जायनातल्या ह्या पुनशतांत जरी हजारो लोक हांगासर येता म्हणटाना निजायकी आमकां वर्तो अभिमान भोगता. येदोळ पर्यंत तुमी ह्या अपुर्बायेच्या कार्यक्रमांत सहभागी जाल्ल्याक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आणि क्रिस्ताच्या सुवार्ते पासत तो आपलो जीव करसिता आत्मोसलवार कन भागी जाता. आयच्या बेस्ता दिसा आमी नियाळूंक विंचून काडलेलो विशय देवाच्या उपादेशाच्या उजवाडान कुटुंबाचे जिवी जियेवया. कुटुंब देवान आमकां दिल्ले उत्तीम देणे. आमी कुटुंबां जल्माता ल्हान व्हड जाता आणि आमच्या जिविताचो अर्थ समजून घेवन प्रयत्न करता. कुटुंबा विणे आमचे व्यक्तीत रूपीत करूंक शकना आणि जिविताच्यो शेवटाक फावोवंकी शकना. त्या पासत देवान आमकां ताच्या सावळेंत आमी आसत जाय म्हूण ह्या खातीर उपादेश दिलात. जे केन्ना आमी देवाच्या उपादेशाच्या उजवाडांत आमी जियेता तेन्ना आमी देवाच्या आसरो खाला रावूंक शकता. आर्च बिशप डेझमंड टुटू म्हणटा, तूं तुजे कुटाम इंसिनाय बगर देव तुका देणे जावं दिता. हांवें म्हज्या कुटुंबाक एक देणे जावंक जाय. देवाच्या उपादेशाच्या उजवाडान आमी हर एकलो जियेता जाल्यार क्रिस्ताचो उजवाड हेरांक दिवंक शकता. सान फ्रांसीस सावेरा भाशेन सान सांतीण जावंक साज जातले. सर्वांचो उजवाड जावन आसचो जेजू ह्या भोव पवित्र एवकरिस्तांत आमकां ताच्या उजवाडान भरतलो. ह्या ताच्या उजवाडान संवसारा आमचे कुटुंबाचे जिवी जियेवया. तर आमी सर उबे रावून प्रवेश गिता मुखांत भोव पवित्र एवकरिस्तांत वांटो घेवन तयार जावया. बापासून तू सांजमल्या उपकारी काळजान बलिदान भेटयता. भक्ती मनान तुका आराधिता तुझे दैवीक बेसाव मागता. मंदिरान तुझ्या बापासून तू सांजमल्या उपकारी काळजान बलिदान भेटयता. भक्ती मनान तुका आराधिता तुझे दैवीक बेसाव मागता.
थंय आयल्या काकूळ तुजी लावय म्हण म्हाका कुरपेन तुजे जियेव काशेता तुजे थंय एक कोटान लाले का हक्का वळखून तुजे थंय आयल्या काकूळ तुजी लावय म्हण म्हाका कुरपेन तुजे जियेव काशेता तुजे थंय एक कोटान लाले का बापा पवित्र आमकां कर तुजे दैवी कुरपेन भर लागून कुरपे सोशी भर आमकां राखून तुवर बापा पवित्र आमकां कर तुजे दैवी कुरपेन भर लागून कुरपे सोशी भर आमकां राखून तुवर Spiritanci शिखर काळजान तुजो प्रकाश तुंपाकर मोगाचे वेंची आमची ससर पासून तुका कुरपेन तूं नेटर कुटुंबा स्पिरिताची शिखर काळजान तुजो प्रकाश तुंपाकर मोगाचे वेंची आमची हसून तुका कुरपेन तूं नेटर बापा पवित्र आमकां कर तुजे दैवी कुरपेन भर लागून कुरपे सोशी भर आमकां राखून तुवर बापा पवित्र आमकां कर तुजे दैवी कुरपेन भर लागून कुरपे सोशी भर आमकां राखून तुवर मंदिरांत तुज्या बापासून तूं संजमल्या उपकारी काळजान बलिदान भेटयता भक्तीन मनान तुका आराधिता तुजे दैवीक बेसांव मागता मंदिरांत तुज्या बापासून तूं संजमल्या उपकारी काळजान बलिदान भेटयता भक्तीन मनान तुका आराधिता तुजे दैवीक
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे असो. मोगाच्या भाव भयणीनो, सांत फ्रांसीस सावेराचे फेस्त भोव भक्तीन आचरसूंक आयज आमी वेगळे वेगळे गांवांत हांगा येवन सेर्बलांत बार वर्सांत हांव कितलीं वर्सां ती हांव नेना. हांव ल्हानपणींत हांव आयकत आसा ह्या फेस्ताच्या विशयांत आनी चिंताप लोकां मदें आमकां भावार्थ आयिल्लो सांत फ्रांसीस सावेरांत थावन. ताचे वरवीं आमी सगळीं क्रिस्तांव जाल्या भावार्थ आमकां मेळ्ळा आनी एक मौल्याधारीत क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां साध्य जाला. जावंक फुरो जाय तितले पावटी आमच्या जिवितांत आमच्या भावार्थाचें मोल आमी वळखून घेवंक ना. जावंक फुरो ल्हान व्हड रितींनी आमच्या भावार्थाचे विरोध आमी गेला. जावंक फुरो आमच्या भुरग्या बाळाक आमचे देखीन आनी उतरांनी भावार्थ तांकां दिवंक आमी चुकल्या. असली घडीता मोतींत हाडून घेवया. देवा लागीं बोक्सणे मागून हे पवित्र बलयेंत क्रिस्ताक आमी भेटोवंक मुखार सरया. ह्याचे मीस हांव जाय तितल्या लोकांनी आंगवण केलात, मागणें मागला. जाय तितल्या लोकांनी म्हाज्या लागीं हांगा आसतना मिसांत म्हजो उगडास कर, म्हजे कश्ट आल्तरेचेर क्रिस्तांत दवर म्हूण मागला. अशें आसतना तुमच्या सर्वांच्या इंतसेवा पासत हांव हें मीस भेटोवन दितां. म्हणुया, हांव पत्की सरपदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो जो गुन्या उचारून सांगता, मनान चिंतून वायट आदारून आनी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हज्या सदांच अवकार म्हणीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक भाव भयणीनो म्हज्या खातीर विनंती करात म्हूण मागता. सर पददार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Krista,
तुह्या बापा उदेतीच्या लोकांक देवाची वळख दिवंक भाग्यवंत फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशाच्या लोकांक तुझ्या पवित्र सभेंत भितर घेतले त्या आमच्या मोगाळ सोडोंदराची वळख आमच्याय काळाच्या मनशाक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर भावार्थ वर्तल्या आनी पवित्र सभेच्या भुरग्यांचो संख्या वाडता तो पळोवन तुका आनी आमकां संतोष भोगूं आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक निर्गमन पुस्तकांतले वाचप देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो हांव सर्वेस्पोर तुजो देव तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलोलो तो म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय मुर्ती वा कसलेच वस्तूचे रुपणे करिनाका जावं ते वयर मळबार वा सकला पृथ्वेर वा दळणी पोंदल्या उदकांत आसलेले वस्तूंचे तुवें तांकां नमस्कार करचो न्हय वा तांची स्तुती करची न्हय कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोशी नातलोलो देव म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवाची शिक्षा बेजेशी करतलो पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपदेश पाळतल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यांनी म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका कित्याक आपले नांव व्यर्थ काडटिल्ल्याक सर्वेस्पर शिक्षा दिनासता रावचो ना साबाताच्या दिसाचो उगडास दवर आनी तो भाग्यवंतपणी सांबाळ 6 दीस तुवें वावर करयेत आनी तुझे सगळे काम करयेत पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुझ्या देवाक समर्पिल्लो साबात त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय जावं तुवें जावं तुज्या पुतान जावं तुजे धुवेन जावं तुज्या चाकरान जावं तुजे चाकणीन जावं तुज्या जानवरान जावं तुजे सवे तुज्या घरांत वस्ती करतल्या परक्यान कित्याक सर्वेस्परान 6 दिसांनी सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतू आसा ते सर्व रचले पूण 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो त्या पासत सर्वेस्परान साबाताच्या दिसाचेर आशीर्वाद घाला आनी तो पवित्र केला तुझ्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तुका लांब आवक मेळटलें जीवशी मारी नाका प्रद्वार करी नाका चोरी नाका तुझ्या पेल्या विरोध फोट साक सांगी नाका तुझ्या पेल्याच्या घराची आशा करी नाका
तुझ्या पेल्याचे बायलेची वा ताच्या चाकराची वा ताचे चाकणीची वा ताच्या बैलाची वा ताच्या गाढवाची वा ताचे कसलेच वस्तूची आशा करिनाका. सर लोकांन घडघडो आणि जगलावणे, कोंबाचो आवाज आणि धुवरतलो पर्वत पळयलो. ती भियान थरथरली आणि पर्वता थावन पयस रावली. ताणी मोयसेक म्हळें, तूं आमचे कडेन उलय आनी आमी तुका आयकतल्या. पूण देवान आमचे कडेन उलोवचें नाका. तो उलय जाल्यार आमी मोरतेल्या. मोयसेन तांकां जाप दिली, भिये नाकान. तुमची परीक्षा करचे खातीर आनी ताची भिरांत सदां तुमच्या काळजांत आसून तुमी पात करीन अशें रावशाक देव आयला. पूण लोक पयसच रावलो आनी मोयजे देव आसलेलो थंयच्या काळया कुपा लागीं गेलो. देवाचें उतर. देवाचो उपकार. श्लोक. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाल वाकणतलो. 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 संततेचे संतते तुझे विश्वास पण परगटलो. तुझो मुख सस्नांग बलता तसो तीर केलाय मुनाव जाना. तुझ्या विश्वासीपणाची बुहुन्या सरकार तुवें गांधवल्या. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाल वाकणतलो. हांवें विचून कातल्या सभे हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सपूत दिला. तुझी संतत सासना स्थापीत करतलो. सदा सर्वदा बाळतात असले सिंहासन तुका दितलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाल वाकणतलो. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें विसलो. आनी म्हज्या पवित्रेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदां तुका सांबाळून धरतलो.
आनी मुसो बावलो ताका गटकरतलो तुझी दया सर्वेस्परा सदाकाल वाकंतलो मुझी प्रेम आनी ताचे सवेया हसतली मुझ्या नाफान तो सैतेव जायत वेतलो तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप म्हजो देव आनी म्हजें बचावेचें कड तुझी दया सर्वेस्परा सदाकाल वाकंतलो तुझी दया सर्वेस्परा सदाकाल वाकंतलो रोमांगरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप एकामेका थंय कायदे एकामेकाचो मोग करचो या एक रिणा भायर कोणाच्याय कसलीच रिणान तुमी रावा नाकात कित्याक पेल्यांचो मोग करतलो सगळे नियम शास्त्र पाळटा प्रद्वार करिनाका जिविशी मारिनाका सोरी नाका पेल्यांच्या वस्तूची आशा करिनाका हे आनी हेर खंयच्याय उपादेश आसा जाल्यार तुजो करताय तसो तुझा पेल्यांचोय मोग कर या एक आदेशान ते समेस्त आटापल्यात मोग पेल्यांक कसलेंच वायट करिना देखून माया मोगान आसा नियमशास्त्राची संपूर्णता हे सर चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावला म्हूण तुमी जाणा जाया आमी न्हिदेंतली उडसो वेळ जालो आमचे तारण आमी सतमनूंक सुरू करतना असलें तांचे प्रास चड आतां लागीं आसा रात काबार जात आयली आनी दीस उदेंसो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामाक फाट करया आनी उसवाडाची झूज कवच नेशया आमचे साल समकण दीस उसवाड जियेतल्या जाणांक सहजल्ले जावन फोडदारपण वा भेबदेपण कामचार वा बासकळपण झगडी वा मसर आमकां नाका सोम्या जेजू क्रिस्ताकच तुमचे झूज कवच नेसा आनी कुडीच्या वडण्यांक दादुशी करची चिंता या पुडा सोडा देवाचे उतर उद्गार Alleluia, Alleluia, Alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सवय आसू मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशी धावून आयलो आनी ताच्या पांयां सरशी दिमी घाल ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बऱ्या मिस्त्री, सासणीक चिवी चडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय. चिवेशी मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, चोरी नाका, फटसाक सांगिनाका, लुकसाण करिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मिस्त्री, हे सगळे म्हज्या भुरगेपणार्थावनूच हांव पाळून आयला. तवळ जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट फाटी काडी नासता म्हणलें, तुवें करी जाय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा. वच, तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वे आसतले. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हे आयकून ताचे तोंड बावले आनी खंतीस जावन तो फाटी गेलो, कित्याक ताका येतेश्ट आस्त बदीक आसले. तवळ आपले भोंवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो, ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत रिगूंक कितले कश्ट मारतले. ताची ही उतरां आयकून शीस थटक जाले. पूण जेजून तांकां परत्यान सांगले, भुरग्यानो, देवाच्या राज्यांत रिगूंक कितले कश्ट. एक खरेपणी सुवेच्या बिडारांतल्यान पाशार जायत तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राज्यांत तितले ससारायेन रिगसो ना. हे आयकून ते आनिकी चड अजाप जाले आनी तशें जाल्यार कोण बचाव जायत म्हूण एकामेकाक ते म्हणाले. तवळ जेजू आपली दिश तांचेर लावन म्हणालो, मनशांक ते असाध्य वय, पूण देवाक न्हय. देवाक सर संगती साध्य. तितल्यार पेद्रून म्हणलें, आमी पळय सगळे सांडून तुजो पाटलाव केला. ताका जेजून जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगता, कोणी म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपले घरदार, आवय बापयक, भावा भयणीक, भुरग्या बाळांक भूंय बाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां, भाव भयणी, आवय भुरगीं भूंय बाट जोडून घेतलो. सांगातास दगदणी ताका चुकशी ना आनी मुखल्या काळान ताका ससनाचे जिवीत मेळटले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाच्या बाबणीनो, सांत फ्रांसीस सावेराच्या विशयांत नेना आसलो आमचे मदें कोणीच ना. तो आमचो पात्रोन तितलोच न्ही,
अखिल भारतीय बिस्पाच्या सभेंत आमचो भारताचो पात्रोन म्हूण ताका आमी मानून घेतला. लागीं लागीं 500 वर्सां आदीं आमचे भोंवती येवन जेजूची सुवार्ता लोकांक कळोवन दिवन मोगाच्या विशयांत माया मोगाच्या विशयांत बरेपणाच्या विशयांत अनेक लोकांक माहिती दिवन तांकां तांचें जिवीत त्या मोगा वरवीं जियोंक वाट दाखयल्लो मनीस जावन आसा सांत फ्रांसीस सावेर. आमी सगळीं जाणां तो 1506 इस्वेंत स्पेन देशांत जल्मल्लो आनी त्या उपरांत 1542 इस्वेंत इंडियेक आयलो आनी 1552 वर्सां चीना देशाक वचूंक आसतना ते लागींसर आसले शियानमॅन द्वीपांत थंयच तो मेलो, थंयच ताका निकेपिलो आनी 1 वर्साच्या उपरांत ताची कूड गोंयां हाडिल्ले विशय आमी जाणां, जंयसर ती आयज पर्यंत आमकां देखूंक मेळटा. आयची तिनी वाचपां आमच्या जिविताच्या विशयांत आमकां जायतितल्यो संत्यो कळीत करता. 10व्या उपदेशांतले थोडे उपदेश आमचे मुखार दवरून आमकां आमचें जिवीत कशें मांडून हाडच्या विशयांत आमकां समजून दिता. आयज तुमच्या वांगडा प्रत्येक करून आयचो वांजेल जाणतो आमी तिनी वाचपाचे संगत्यो आमकां वाचूंक मेळटात. इल्लो संवसारांत आसूंक ओ न्हय दुसऱ्या खंयच्या तरी जाग्यार वचूंक, पूण सर्गार परत्यान येवंक आमकां सगळ्यांक शांत जावंक देवान रचला. आनी त्या पासून तो युवक जेजूक विचारता, हांव सर्गेचें राज जोडूंक जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? आनी जेजू ताका आमच्या पयल्या वाचपांतलो उत्पत्ती ग्रंथांतले संगत्यो ताका सांगता. प्रद्वार करिनाका, सगळे नियमशास्त्रां पाळ. प्रद्वार करिनाका, जिवीशी मारिनाका, चोरी. युवक भोवतेक एक बोरे कुटुंबांत जल्मल्लो मनीस आनी कुटुंबांत 10 उपदेश तो शिकल्लो मनीस. आवय बापूचो मोग केल्लो मनीस आनी पेल्याचोय मोग केल्लो मनीस. हांवें सगळें म्हज्या जिवितांत पाळला. तेन्ना जेजू ताका एक शॉक कशें दिता आनी म्हणटा, तर तूं एक काम कर, एक उणें आसा तुज्या जिवितांत, वच वीक तुजी सगळी आस्त दुबल्यांक ती वांटून दी आनी ये आनी म्हजो पाटलाव कर. आनी जेजूचो पाटलाव करचें म्हळ्यार कितें? तूं सगळें सांड आनी यो म्हजें सांगता कुर्सार मरूंक. सगळे तुजे सांड काडून उडय. तूं कांयच नातलो एक भिकारी जा आनी हे म्हज्या फाटल्यान, कित्याक हांव म्हज्या लागीं कांय ना. हांव जावन आसलो एक सुतार, एक दुबलो मनीस, गर्दनाच्या गोट्यान जियेल्लो मनीस. म्हजो फाटलाव कर आनी हांव तुका आपोवन व्हरता कुर्सार मरूंक. ताचें तें जावना. दुखीन भरून तो सोडून गेलो. सांत फ्रांसीस सावेराच्या जिवितांत जावंक फुरो
तो खंयच्याय दिसा धावी जेजूच्या लागीं ओ खंयचे साक्रामेंत जोडूंक तो वचूंक ना पूण तो जावन आसलो एक भक्तिवंत मनीस सदांच मिसांत पात्र घेवन वचत आसलो मनीस पूण एक ताचो ध्येय दुसरोच आसलो हांव संवसारांत एक श्रेश्ठ मनीस म्हाका जावंक जाय आनी त्या पासत ताणें शिकोवंक आरंभ केलें युनिवर्सिटीक गेलो हांव एक बुद्धवंत मनीस जावंक जाय कोणेंय ताका सांगू ना जर तर तूं जेजूचो पाटलाव करता जाल्यार वच तूं तुजी सगळी आस्त सगळ्या तुजी बुद्धवंतकाय सोड आनी तूं खाली जावन जेजू लागीं वच ताका कोणें म्हणूं ना पूण सर्वसाधारण असली उतरां ताच्या कानार पडलीं ती उतरां जेजूची पूण सांत इनासान ताच्या कानार घातली जर तर तुवें सगळो संवसार जिखलो जाल्यार पूण जर तर तुवें तुजोच आत्मो होगडायिल्लो जाल्यार तें तुका कित्याक पासत उपकारतलें आनी ही उतरां परत्यान सांत फ्रांसीस चिंतूंक लागलो जे आपोवणे ते युवकाक जेजून दिल्ली ताणें आपणायली सगळें सांडलें आनी देवाच्या सेवेंत मेतेर जावंक तो मुखार सरून आयलो आनी थंय तावन ताका क्रिस्ताची सुवार्ता पाचारूंक इंडियेक धाडलें उदेंतीच्या लोकां लागीं धाडलें आनी एक पटी आयिल्लो तो मनीस परत्यान आपल्या कुटुंबाची ताणें आशा करूं ना आपल्या गांवांक तो केन्नाच वचूंक ना उदेंतींतच ताचे निमाणें जिविताची घडी आयली आनी थंयच तो सरलो ताणें आपलें जिवीत जेजूक समर्पण दिल्ल्या वरवीं आयज आमकां सगळ्यांक भावार्थ मेळ्ळा आनी आयज आमी सगळीं हांगासर ताच्या नांवांत आसा म्हज्या भावनेचो इल्लोसो वेळ ना आतां हें जिवीत सान फ्रांसिसाचें ही उतरां जी आमी आयकले देवाचे उतार आमच्या कौटुंबीक जिविताक खंयच्या रितीन आमकां सहाय करतात वा उपयोगाक पडटात हाच्या विशयांत आमी पळोवया जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा San Paolo रोमाकारांक बरयल्ली उतरां आमी आयकली एकामेकाचो करचो हो एक रिणा भायर एकामेकाचो मोग करचो हे एक भायर कोणाच्या कसल्याय रितींत नाकात कित्याक पेल्याचो मोग करतलो नियम शास्त्र पाळटा आयज आमकां आपूण जावन आसा जशें सान फ्रांसीस सावेरान देवाचो ताळो आयकून पेल्याचो मोग करूंक तो मुखार सरून आयलो आमी एकामेकाचो मोग करूंक आमकां आपोवणें आसा आनी हो मोग आरंभ जाता मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या कुटुंबांनी आनी जर तर आमच्या कुटुंबांनी मोग आसूंक जाय जाल्यार पयले सुवातेर एक मागणें सदांनिताचे मागणें आनी त्या उपरांत त्या मागण्या वरवीं एकामेका मदें एक बरो संपर्क काल आयज बिगडला आमच्या हातांत जायतींतलीं हत्यारां आयल्यांत
तो मोबायल म्हणटात पळय ताका हांव एक हत्यार म्हणटा कित्याक त्या हत्यारान कुटुंबाचो मोग मोगान थावन आमकां पयस केला आमची नदर मोबायलाचेर एकामेका मदें संबंध तुटून उडयला मोग ना हे वेळी एक ल्हानशे काणयेचो म्हाका उगडास येता हांव जाणा हांवें हांगासर हो खंय तर दुसरे ही सांगला उना पूण एक मात म्हाका उगडास आसा 12 वर्सां ही काणी हांवें कोणाकच सांगूं ना आनी काणी जावन आसा एक भिकाऱ्याची काणी सदांच दिसा प्रमाणे तो भीक मागूंक वेतालो आनी वेतना रस्त्यार ताका 1 रुपयेचो पावलो मेळ्ळो नाण्य भारी खूब संतोश ताका 1 रुपये देकलेच विंचून घेवन बोल्सान घातलें आनी इतल्यान तितल्यान पळयलें कोणें ताका पळोवना म्हणून तो धांवूंक लागलो एक दिसा धरणीर ताका 1 नाण्य मेळ्ळो त्या दिसा थावन ताची नदर धरणीर सकाळीं फुडें उठतालो आनी धरणीर पळयत वतालो असो खंय पण कांय तरी मेळटा म्हूण जावंक फुडो थोडे फावटी ताका थोडे दुडू मेळ्ळो कांय तरी कोणाचें एक हांगा थंय पडिल्ली दागीन बटन रस्त्यार जाय तितले संगती पडटा तो विंचात गेलो म्हयने सरले 1 वर्स जालें 10 वर्सां जालीं हाची नदर मात्र धरणीर घरा आयल्यार बी धरणीर 20 वर्सां जालीं 30 वर्सां जालीं हो आनीक धरणी सावन विचारत आसा कितें कितें मेळटा सगळें काणगेन बोल्सान घालतालो आनी म्हणून घरान दवरतालो कोणाकी पळयनासतलो 40 वर्सां जालीं एक दीस जेवणाक बसल्लो तशी बायल ताका शीत घातल्या उपरांत कडी घालतना हातीर एक थंबो पडलो हून कडी आवय म्हणून भाव मारले आनी वयर पळयता ताका एक म्हातारी दिसली तिका विचारलो तूं कोण हांव कोण म्हणल्यार हांव तुजी बायल म्हातारी तिणें सांगलें बाबा वस हारशेन तूं पळय तूंय असोच आसा एक ल्हानशें एक चेडूं रावल्लें सुमार 30-40 वर्सांचें एक बायल मनीस हें कोण ती तुजी धूव एक ल्हानशें बाळशें आसलें तें कोण तो तुजी नात तिका ताका धर न्हून हारशे मुखार दवरलो पळय म्हणलें तो म्हणटा हो कोण तोय म्हातारो जाल्लो मोगाचे भाव भयणीनो जर तर आमचे मदें संपर्क ना आमची गती असलीच जाता कुटुंबात मोग ना सवस्काय ना मागणें ना बरेपण ना कांय ना जावंक फुरो आयज आमी सदांच मोबायल धरून चलतना भोंवतना उठतना धांवतना वता आसतना जाय तितले लोक फोंडान पडटात वॉट्सॅपान तुमी पळोवंक फुरो जाय तितले लोक फोंडान पडटात जाय तितले लोक वचून खांब्याक डॅश मारतात आनी कोण एकलो वचून गाडये पंदरा पडटा कितले लोक मरतात ही पिडा खाली आमकां फोंडांत उडयना पूण कुटुंबाचो संबंद आनी संपर्क नाश करता कुटुंबाचो संबंद नाश करता आनी त्या पासून आमी चत्राय घेवंक आयची उतरां आमकां सांगता देवाचें उतार आमकां सांगता चत्राय धर एकामेकाचो पलेचो तूं मोग कर एकामेका मदें कोण कितें म्हणलें एक तूं आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी आमचे पासत मागया एकामेका पासत आमी मागया की आमी सगळीं
नीज देवाची भुरगीं जावन एकामेकाचो मोग करून एक बरेपणाचें जिवीत जिवन मुखार वचूंक आमकां साध्य जावं दी आनी सान फ्रांसीस सावेर आमच्या जिविताचेर यथेश्ट रितीन बेसांव घालून दी म्हूण आयच्या मिसाच्या वेळार प्रत्येक तरान आमी मागया. आमेन. उबे रावन आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सरपददार बाप तो स्वर्ग आनी पृथ्वीचो एका सोन्या जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा, देवाचो एकलो स्पूत तो सर काळादी बापातान जल्मला, देवातान ती उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान जल्मला, ताका रचूंक ना सासणे संभाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केले आनी मनुश्या पासत आनी आमच्या सगळे पासत सरकार तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कारबरीची उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमच्या पासत पोंच पेता काल ताका कुर्सार मारलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला, जिव्यांची आनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन निपसला, बापा आनी पुता बरोबर ताकाय संवसार नमस आनी महिमा फावो. प्रवा देवरी तो उलयल्लो एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापले आत्मता पातकांच्या बोगसल्या खातीर एक पवित्र स्नान असं म्हणटा आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे संदर्भी जयसर आमी एक व्हडले कुटाम कशें जमून आसतना आमची मागणी आमी आतां सर्पदरा देवा थंय अर्पून दिवया. बापा, मागता आमी पवित्र सभे पासत पाप साहेब, सर्व गवळी बाप, याजकां, धार्मीक भाव भयणी आनी लायिकांचेर तुजो उजवाड फांकय. देवाच्या उपदेशांच्या उजवाडान तांणी जियेवन हेरांक जियेवंक प्रेरण जायचें पवित्र सभेच्या सर्वांक फावो कर म्हण मागता. Sumia,
बापा, आमच्या देश चलोवनासच्या राजकीय मुखेल्यांचेर आनी अधिकाऱ्यांचेर तुजो उजवाड फांकय. तांकां मेळिल्लो अधिकार तांणी लोकांच्या उदरगते पासत वावर करीशें कर. मनशा गौरव आनी कुटुंबां जिवीत उखल धरून देश शांती समाधानेन अभिवृद्धीच्या मेटांनी चमकाशें कर म्हण मागता. बापा, मागता कुडीच्या आनी मतीच्या पिडेंत वळवळनासच्या भावा भयणी पासत ह्या तांच्या पिडेंत तांणी ददस्पर जायनाशें कर. तांच्या कश्टा वळवळेंत जा तूं तांचो बरवसो. तुज्या काकुळतीन तांची पिडा गूण कर म्हण आमी मागता. बापा, मागता आमी ह्या तुझ्या वेदी भोवती एकठांय जाल्ल्या सर्वां पासत आमी सर्व एक समुदाय म्हणलें समजून एकामेकाक बगसून माया मोगान आनी कुटुंबा स्पिरितान जियेवंक आमची मनां उजवाडाय म्हण मागता. बापा, मागता आमी ह्या पुण्यक्षेत्रान यात्रीक जावन आयिल्ल्या सर्वां पासत सान फ्रांसीस सावेरा मारिफात तुज्या मोगान सर्वांक भर दी. तांकां मतीक शांत समाधान, तांच्या वावर धंद्यान दादुसकाय, सर्व विघ्ना अनवारांतले पिडे शिडेंतले राख म्हण मागता. ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರೇ, ಈ ಸಂಭ್ರಮದ ದಿನದಂದು ನಮ್ಮ ಆರಕ್ಷಕರನ್ನು, ಸರ್ಕಾರಿ ಅಧಿಕಾರಿಗಳು, ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರನ್ನು ಮತ್ತು ಅಕ್ರೈಸ್ತ ಬಾಂಧವರನ್ನು ಹಾಗೂ ಚಂದಾವರದ ಎಲ್ಲ ಸಮಸ್ತ ನಾಗರಿಕರನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಪಾದದಡಿಯಲ್ಲಿ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ಅವರಿಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಒಳ್ಳೆಯ ಆರೋಗ್ಯ, ಸುಖ, ಶಾಂತಿ, ನೆಮ್ಮದಿ, ಸಮೃದ್ಧಿಯಿಂದ ಹರಸಿರಿ. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಪರಸ್ಪರ ಪ್ರೀತಿ ಸಹಬಾಳ್ವೆಯಿಂದ ಜೀವಿಸಿ ಸ್ವರ್ಗದಲ್ಲಿರುವ ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರ ನಾಮಗೆ ಮಹಿಮೆ ಸಲ್ಲಿಸುವಂತೆ ಆಗಲಿ ಎಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. Ai cam ce, frate-n Sofia,
आमच्या काळजांतावन आमची स्वंत प्रार्थना सर्वेस्पराक अर्पून दिवया. सर्वेस्पर आमच्या देवा आमची मागणी तूं आयक आनी जे आवंडे तुवें आमच्या काळजांत घातल्यांत तेतूंत शार्तीक पावय. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बापा आम्ही हुंड्या वैनाचे संगी तुझे चरणी. स्वीकार कर आमची मागणी पावन कर आमची जिणी. सलय तुझ्या मेटानी मागता दिन कोणी. स्वीकार कर ही काणी स्वीकार कर ही काणी. कष्टा वावराची बन करतावा मी अर्पण आयल्या वाढून काळी समर्पण. स्वीकार करी काळी करी काळी करी काळी करी काळी. कष्टा वावराची बन करतावा मी अर्पण आयल्या वाढून काळी समर्पण. समर्पिता स्वीकारसे म्हणून मागता बापा दिन पोवडा. विश्वासाच्या पथाचे सलय म्हूण करपा मागता. सर्व सासाडून आयल्या वरत्या बरवश. स्वीकार करी काळी स्वीकार करी काळी. कष्टा वावराची बन करतावा मी अर्पण आयल्या वाढून काळी समर्पण. स्वीकार करी काळी करी काळी करी काळी करी काळी. कष्टा वावराची बन करतावा मी अर्पण आयल्या वाढून काळी समर्पण.
ಅಡಗಿರುವ ನೋವುಗಳ ನಲಿವುಗಳನ್ನ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ಸ್ವೀಕರಿಸೋ ಅನುಗ್ರಹಿಸೋ ನನ್ನ ಬಾಳ ನೀ ಹರಸೋ ಸ್ವೀಕರಿಸೋ ಅನುಗ್ರಹಿಸೋ ನನ್ನ ಬಾಳ ನೀ ಹರಸೋ मनुष्यापासत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेसूचें बलिदान आमी तुका समर्पिताव खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक भाग्यवंत फ्रांसिसान माप मेजप नासतना आपलो जीव खर्चिलो लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी बराबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासोंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो सान फ्रांसीस तुझ्या भोगताच्या मना ही परब संभ्रमू तुझे पवित्र सभे तू फावो करताय ताचे पुण्य जीवन आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचे गिन्याय उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरंच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तीन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता उदिन ती थावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुजे पुता आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो परातीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही मुची कूड तुमच्या पासत समर्पूची
तेसपणी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्याने सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसो नेमाच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta sogut pergetuya. Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्याने तलो. Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्याने तलो. बापा, आमच्या सोडवणे पासून तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणाचो, ताच्या अनंत भरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगत जोडल्या, तित बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडींत आनी रक्तान पोसताय तांकां. ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्णय. तुका भेटयलेलें साश्णीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आमकां मेळच्या, भाग्यवंत जुजेच्या, तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या आनी समेस्त भक्त संगाती भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराक तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचो विनोदसो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा, ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापाच्या आनी डॅरिक आमचे गवळी बापाचे सांगाता, पवित्र सभेचे समेस्त गवळ्या आनी मणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुऱ्या तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे हुजेर तुवें एकठांय केल्ले आहा, तुज्या पडल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीकी आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसारांत अंतरल्या समेस्तांक मायपसान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दादोसी जातल्या म्हूण आमकां भरोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना.
आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून ताणेंत शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमच्या सरस्परासर वायटांतले आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी. सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचेनी बरवाशांक अत्रेकतलें आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. माया मोगाचो गुरसा एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे माप करतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. समय जेजू क्रिस्ता तुजी कूड नरगत आमी सेवंक वता. ती आमचे झट्टी आनी ख्यास थाडना जावं, पूण जे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयांच्या जेवणाक आपयलांत ती सगळी सुभागी. भाव बहिणीनो, पवित्र एवकरिस्त स्वीकार करचो वेळ हो. आमी समेस्त भक्तीन आनी शिस्तेन पवित्र एवकरिस्त स्वीकार करूंक प्रयत्न करया. व्हॉलेंटियर्स याजकांक तांचो जागो पवित्र एवकरिस्त वांटच्याक दाखोवन दितले. व्हॉलेंटियर्सच्या देखी प्रमाणे याजकांनी तांचे संगता वेचें. ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಯಾರಾದರೂ ಅಕ್ರೈಸ್ತ ಬಾಂಧವರು ಇದ್ದಲ್ಲಿ ದಯಮಾಡಿ ಈ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬಾರದಾಗಿ ನಾವು ವಿನಂತಿಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವು ಕೇವಲ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಸೀಮಿತವಾಗಿದೆ. ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ಅಂತ್ಯದಲ್ಲಿ ನಾವು ಆಶೀರ್ವಚನವನ್ನು ನೀಡುತ್ತೇವೆ ಹಾಗೂ ನಿಮಗೋಸ್ಕರ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. Jesus.
जेसू जिवितातारा काळजान येसळवंडारा काळजा बिडारा जेसू जिवितातारा काळजान येसळवंडारा जिये कळया आदारा रास्कर काळजा बिडारा आगय काळजाची आशा जिणेच्या बरवशा गौऱ्या बऱ्या आमच्या जेसू जिवितातारा काळजान येसळवंडारा जिये कळया आदारा रास्कर काळजा बिडारा जेसू जिवितातारा काळजान येसळवंडारा जिये कळया आदारा रास्कर काळजा बिडारा देवते मागे आमची तुका सेंचे काळजा तुवेची आमचे सरवती पोस्करचे जतने सांभाळ राखचे जेसू जिवितातारा काळजान येसळवंडारा जिये कळया आदारा रास्कर काळजा बिडारा जेसू जिवितातारा काळजान येसळवंडारा जिये कळया आदारा रास्कर काळजा बिडारा जेसू जिवितातारा काळजान येसळवंडारा जिये कळया आदारा रास्कर काळजा बिडारा ಮಾಡುವೆ ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೇವಿಸುವೆ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ಓ ಯೇಸುವೇ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ ಅದಕರ್ತನೆ ತಗೋ ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನನ್ನ ಸ್ವರವು ನಿನ್ನ
प्रीतीचे बापा भाग्यवंत फ्रान्सिसाच्या काळजांत पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतलेल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीरभक्त आमचे मध्ये उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवणेक सोबता तशें आमचें जिवीत मांडून विश्वासी वावराड्यांक तुजे बसायलें तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. 2 मिनट बसा. ಪ್ರಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಒಂದೆರಡು ಮಾತು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಇಡಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಆಶಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಅಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ, ಊರಿನ ಹಾಗೂ ಇಲ್ಲಿ ಆಸುಪಾಸು ಇರುವಂಥ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಊರುಗಳಿಂದ ಬಂದಂಥ ಜನರಿಗೆ ಇದೊಂದು ಅತಿ ಸಂಭ್ರಮದ ದಿನ. ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸೇವೆರ ಹಬ್ಬ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಐಕ್ಯತೆ, ಸೌಹಾರ್ದತೆ, ಶಾಂತಿ, ಸಾಮರಸ್ಯವನ್ನು ತಂದು ಕೊಡುವಂಥ ಒಂದು ಹಬ್ಬವಾಗಿದೆ. ಇದು ಬರೀ ಕೆಲವು ವರ್ಷಗಳ ಮಾತಲ್ಲ. ನಾನಂತೂ ಸುಮಾರು 60 ವರ್ಷಗಳಿಂದ ಇಂಥ ಒಂದು ಸೌಹಾರ್ದತೆ, ಶಾಂತಿ, ಸಾಮರಸ್ಯ, ಬಾಂಧವತೆಯನ್ನು ಇಲ್ಲಿ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಇಷ್ಟೇ, ಈ ದಿನದಲ್ಲಿ ಬರುವಾಗ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕಾರು ಗಾಡಿಯಲ್ಲಿ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. 60 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ ನಾವು ಚಕ್ಕಡಿ ಗಾಡಿಯಲ್ಲಿ ಚಂದಾವರ್ ಫೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಬರ್ತಾ ಇದ್ವಿ. ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಇಂದಿನ ಈ ಹಬ್ಬದ ಮುಖ್ಯ ಧ್ಯೇಯವಾಗಿ ಕೌಟುಂಬಿಕ ಜೀವನದ ಬಗ್ಗೆ ಇಟ್ಟದನ್ನು ನೋಡಿದಾಗ ನಮ್ಮ ಈಗಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಕುಟುಂಬದ ಕಡೆಗೆ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಗಮನ ಹರಿಸಬೇಕಾದಂತಹ ಒಂದು ಅತಿ ಮುಖ್ಯ ಸಂಗತಿಯಾಗಿ ಬಂದಿದೆ. ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ತಂದೆ ತಾಯಿಯ ನಡುವೆ ಶಾಂತಿ, ಸಾಮರಸ್ಯ, ಪ್ರೀತಿ, ವಾತ್ಸಲ್ಯ, ಮಕ್ಕಳ ನಡುವೆ ಇದಂತ ಉಳಿದ ಹಿರಿಯರ ನಡುವೆ ಒಂದು ಶಾಂತಿ ಸಾಮರಸ್ಯವಿದ್ದರೆ ಅದು ಸಮಾಜೋದ್ಧಾರಕ್ಕೆ ಒಂದು ನಾಂದಿಯಾಗುತ್ತದೆ ಎಂದು ನನ್ನ ಊಹೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಬರೀ ನಾನು, ನನ್ನದು, ನಮ್ಮವರು ಎಂದು ಬಾಳುವ ಬದಲಿಗೆ ನಾವು, ನೀವು ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದುಗೂಡಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಂದೇ ದೇವರ ಮಕ್ಕಳೆಂದು ಭಾವಿಸಿ ಮುಂದೆ ನಡೆಯುವುದು ಅತಿ ಮುಖ್ಯ. ಒಂದು ಧಾರ್ಮಿಕ ಒಂದು ಗಾಯನವಿದೆ, ತಂದೆಯ ಮುಂದೆ ನಾವೆಲ್ಲ ಒಂದೇ, ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹಗೆತನ ವೈಷಮ್ಯ ಬೇಕೆ. ಕೊರಳಲ್ಲಿ ಮಾಲೆಯ ಧರಿಸಿದರೇನು, ಬೆರಳಲ್ಲಿ ಜಪಸರ ತಿರುವಿದರೇನು, ಸೋದರ ಮೈತ್ರಿಯೂ ಇಲ್ಲದಿರೆ ಎಲ್ಲವೂ ವ್ಯರ್ಥ. ಈ ಸೋದರ ಮೈತ್ರಿ ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬಗಳಲ್ಲಿ ಆರಂಭವಾಗಬೇಕು. ತಂದೆ ತಾಯಿ ನಡುವೆ, ಮಕ್ಕಳ ನಡುವೆ, ಹಿರಿಯರ ನಡುವೆ, ನಮ್ಮ ನೆರೆ ಹೊರೆಯವರ ಕೂಡ ಯಾವಾಗ ನಾವು ಶಾಂತಿ ಸಾಮರಸ್ಯದಿಂದ ಬಾಳಲಿಕ್ಕೆ ಮುಂದಾಗ್ತೇವೋ ಹಾಗೆ ನಾವು ಒಂದು ಸಮಾಜೋದ್ಧಾರಕ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ತೊಡಗಿದ್ದೇವೆಂದು ಅದೊಂದು ಸಂಕೇತವಾಗಿದೆ. ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ಈ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಮಕ್ಕಳು ತಮ್ಮ ತಂದೆ ತಾಯಿಯರನ್ನು ಅವರು ಮಾಡಿದಂಥ ತ್ಯಾಗವನ್ನು ಮರೆತುಕೊಂಡು ಹೋಗುವುದು ಬಹಳಷ್ಟು ನಾವು ಕಾಣ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಇದು ನಮ್ಮ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಅಲ್ಲ, ಇದೊಂದು ಪಾಶ್ಚಾತ್ಯ ಸಂಸ್ಕೃತಿ. ಇದನ್ನು ನಾವು ತೊಲಗಿಸಬೇಕು ನಮ್ಮಿಂದ.
ಇಂದಿನ ದಿನ ಕೊಂಕಣಿಯಲ್ಲಿ ಓದಿದಂಥ ದೇವರ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ತಂದೆ ತಾಯಿಯರನ್ನು ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸು ಎಂಬ ಒಂದು ವಾಕ್ಯವನ್ನು ನಾವು ಕೇಳಿದ್ದೇವೆ. ಮಗ ಮಗಳು ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ಅವರು ಬೆಳೆಯೋ ತನಕ, ತಮ್ಮ ಕಾಲಿನ ಮೇಲೆ ನಿಲ್ಲುವ ತನಕ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮ ಅಂದ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾರೆ. ಆಮೇಲೆ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮನಿಗೆ ಮರೆತು ಬಿಡ್ತಾರೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಅಲ್ಲ, ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ನಮ್ಮಲ್ಲೀಗ ಬಂದಂಥ ಒಂದು ಪೀಡೆ ಇದು. ಇದನ್ನು ನಾವು ತೊಲಗಿಸಬೇಕು. ಒಂದು ಸಣ್ಣ ಎಲ್ಲೋ ಓದಿದಂತಹ ಘಟನೆಯೋ ಅಥವಾ ಒಂದು ಊಹೆಯೋ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಅದನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಇಡಲಿಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಮಗನಿಗೆ ತಾಯಿ ಅತಿ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ವಾತ್ಸಲ್ಯದಿಂದ ಬೆಳೆಸಿದರು. ಎಲ್ಲಿ ಹೋದರೂ ಕೂಡ ತಾಯಿಯ ಕೂಡ. ಮದುವೆ ಆಯಿತು. ಮದುವೆ ಆದ ಕೂಡಲೇ ತಾಯಿಯ ಪ್ರೀತಿ ಕಡಿಮೆ ಆಯಿತು. ಇದೇ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇಂದು ಬಂದಂಥ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಪೀಡೆ. ತಾಯಿಯ ಮೇಲೆ ಇದ್ದಂಥ ಪ್ರೀತಿ ಕಡಿಮೆ ಆಯಿತು. ತಂದೆ ಆಗಲೇ ದೈವಾಧೀನರಾಗಿದ್ದರು. ಹೇಳಲಿಕ್ಕತ್ರು, ನಾವು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಆಗೋಣ. ತಾಯಿ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ಲು, ಬೇಡ ಮಗ, ಕೂಡಿ ಇರೋಣ, ಪ್ರೀತಿ ವಾತ್ಸಲ್ಯದಲ್ಲಿ ಬೆಳೆಯೋಣ. ಆದರೆ ಕೂಡಿ ಬಂದಿಲ್ಲ. ಹೇಳಲಿಕ್ಕತ್ರು, ನೀನು ಹೋಗು, ನೀನು ಒಬ್ಬಳೇ ಇರು. ಈ ರೀತಿ ಇರುವಾಗ ಒಂದು ದಿವಸ ತಾಯಿ ಬಹಿರಂಗವಾಗಿ ಹೇಳಿದ್ಲು, ನನ್ನ ಕೂಡ ಇರಲಿಕ್ಕೆ ನಿಮಗೆ ಆಸಕ್ತಿ ಇಲ್ಲ, ಸರಿ, ನಾನು ಒಬ್ಬಂಟಿಗನಾಗಿ ಇರುತ್ತೇನೆ. ಆ ಹೇಳಿದ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಮಗ ಮತ್ತು ಸೊಸೆ ತಿಳ್ಕೊಂಡ್ರು, ಇವಳು ಮನೆ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗ್ತಾಳೆ. ಒಂದು ವಾರ ಆಯಿತು, ಏನೂ ಆಗಿಲ್ಲ. 2 ವಾರ ಆಯಿತು, ಏನೂ ಆಗಿಲ್ಲ. ಸೊಸೆ ಬಂದು ಕೇಳಿದ್ಲು, ಅಮ್ಮ ನೀನು ಒಬ್ಬಳೇ ಇರಲಿಕ್ಕೆ ಹೊಂಡಿಸ್ತಿಲ್ಲ, ನೀವು ಹೋಗ್ತೀನಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ಯಲ್ಲ. ಅವಳು ಕೇಳಿದ್, ನಾನೆಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಲಿ, ನನ್ನ ಮನೆ ಇದು, ನನ್ನ ಮನೆ ಬಿಟ್ಟು ನಾನೆಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಲಿ? ನಿಮಗೆ ಬೇರೆಯಾಗಿ ಇರಬೇಕಂತ ಹೇಳಿದರೆ ನೀವು ಬೇರೆ ಮನೆ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ರಿ, ಇವ್ರ ಕಡೆ ತಾಕತ್ತಿಲ್ಲ. ಆ ದಿನದಿಂದ ತಾಯಿಯ ಬೆಲೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತಾಯಿತು. ಎಲ್ಲರೂ ನಾವು ಶಾಂತಿ ಸಾಮರಸ್ಯದಲ್ಲಿ ಇರೋಣ ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊಂಡು ನಿಶ್ಚಯ ಮಾಡಿ ಕುಟುಂಬ ಮುಂದೆ ಬೆಳೆಯಿತು. ಆದರೆ ಒಂದಾಗಿ ಇರಲಿಕ್ಕೆ ಇಂಥ ಘಟನೆ ನಡೆಯಬೇಕಾ? ತಂದೆ ತಾಯಿಯರ ಮೇಲೆ, ಮಕ್ಕಳ ಮೇಲೆ ಇರುವಂಥ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ನಮ್ಮಿಂದ ನಾವೇ ತೋರಿಸ್ಕೊಂಡು ನಮ್ಮ ಜೀವನವನ್ನು, ಕೌಟುಂಬಿಕ ಜೀವನವನ್ನು ಸರಿಯಾಗಿ ನಡೆಸ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಲಿಕ್ಕೆ ನಮ್ಮಿಂದ ಅಸಾಧ್ಯವಾ? ಇದೊಂದು ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಶ್ನೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಈ ಚಂದಾವರ ಫೆಸ್ಟ್ ಮೊದಲೇ ಹೇಳಿದ ಪ್ರಕಾರ ಬಹಳ ವರ್ಷದಿಂದ ಎಲ್ಲರ ನಡುವೆ ಶಾಂತಿ ಸಾಮರಸ್ಯದಿಂದ ಬಾಳಿ ಹೋಗುವಂಥ ಒಂದು ಸಂಕೇತ. ಈ ಸಂಕೇತನವನ್ನು ನಾವು ಮುಂದುವರಿಸೋಣ, ಇದೇ ರೀತಿಯಾಗಿ ನಾವು ಬಾಳಿ ಮುಂದಾಗೋಣ. ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸೇವಿಯರು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೆ ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ ಮತ್ತು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೆ ಒಂದಾಗಿ ಶಾಂತಿ, ಪ್ರೀತಿ, ಸಾಮರಸ್ಯದಿಂದ ಬಾಳಲಿಕ್ಕೆ ನಮಗೆ ಶಕ್ತಿ ಕೊಡಲೆಂದು ಇಂದಿನ ದಿನ ನಾವು ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳೋಣ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. मोगाच्या भावा बहिणीनो, हांगासर एकठांय जाल्ल्या आमचो मुगाळ गवळी बाप बिशप डेरिक, सर्व याजक, सर्व धार्मीक भाव भयणी आनी तुमी सगळे सैरी देरी पयशिल्या गांवांत हांगासर आयल्यात. तुमकां समेस्तांक सान फ्रांसीस सावराच्या परबेचे उल्हास पटयता, हॅपी फिस्ट म्हणटा. आनी तोच सांत शारती सांत आमचो
सर्व तुमची मागणी सर्वेस्पोर देवाक समर्पण देऊ. तुमचे कष्ट, तुमचे पिडा शिडा, सर्व तुमचे समस्ये जे कितें आसात, जे कितें आज तुम्ही उसारल्यात ह्या तुमच्या काळजांत आसात, ते सर्व आमचो शारती सांत सर्वेस्पोराक देवाक समर्पण दिवं आनी तुमकां ते फावो करूं म्हणून हांव आशेतां आनी खंडीत जावन ते फावो करतलो. परत्या रेवटी तुमकां फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या दिल्ली फादर बोनावेंचर रॉड्रिगस आनी ताचे संगाती, तशेंच फादर सिप्रियन सिल्वा, सिरिल डिसोजा आनी फादर पास्कल रॉड्रिगस हांकां समेस्तांक म्हजे नावे आनी तुमचे नावे हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावांत सर्व बरें मागता. फेस्त अशें आमी समारंभ करीत जाल्यार फिरगस कुटाम एक जायसय आनी आमचे फिरगस कुटांबांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद तांचेर मागता. फादर संतोष नोरणा आमच्या फिरगजेंत सहायक विगार जावन आसा. हर एका कामांत बरो सहकार आनी पाठिंबो तो म्हाका दिता. भोव बरें काम ताणें केल्लें आसा आनी आयचे कॉयर सयत ताणें तयार केल्लें आसा. फादर संतोशाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ताकाय ताच्या मिसावांत सर्व बरें मागता आनी सर्व कॉयर मेंबर्सांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे पेंडॉल तुमी पळयतात आनी सगळी वेवस्था केल्ली आसा ती बोनी आनी ताच्या सांगातांनी, तशेंच आयचे मायकेचे अरेंजमेंट भोव बरें करून केल्लें आसा. ऑल वेन कुमटा तावन तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयचे सगळे हे कार्यक्रम कितें आसा सकाळीं तावन सांज पर्यंत ते सगळ्या संवसाराक प्रसार जाते आसा. डिवायन टीव्ही तशेंच दिवे वाहिनी लायव्ह टीव्ही हे दोन्ही चॅनल्स हे सगळे कार्यक्रम आमचे टीव्हीर प्रसार करते आसात. तांचे सांगता हांगासर तुमी पळयतात डिजिटल स्क्रीन घाल्ले आसा. नागेश नायक LED स्क्रीन ताणें घाल्ले आसा. तांकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या वावरांती सर्व बरें हांव मागता. सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांक प्रत्येक जावन तहसीलदार, CPI, पोलीस, होन्नावरचे तशेंच कुमटाचे पंचायत मेंबर्स, प्रेसिडेंट आनी KEBचे सर्व मेंबर्स हांकां समेस्तांक हांव देव बरें म्हणटा. प्रत्येक वागे तहसीलदार, CPI, पोलीस सिಬ್ಬಂದಿ ಕುಮಟಾ ಹಾಗೂ ಹೊನ್ನಾವರದವರು, ಪಂಚಾಯಿತಿಯ PDO ಹಾಗೂ ಪಂಚಾಯಿತಿ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಮತ್ತು ಸದಸ್ಯರು ಎಲ್ಲ ಮತ್ತು ಹೆಸ್ಕಾಂನ ಎಲ್ಲ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೆ ನನ್ನ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. आमच्या फेस्ताक आदार जावन सबारसांनी तांची आर्थीक कुमोक दिल्ली आसा. सर्व आमच्या दानींक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जावन फेलिक्स फर्नांडीस सागर 2,500 रुपये, मार्गरेट रेगो हुबळी 10,000 रुपये, जोस्पिन आणि मिनिन फर्नांडीस कुमटा 1,000 रुपये, फिलोमेना राजेश फर्नांडीस आणि कुटाम बेंगळूरू 10,000 रुपये, फिलिप डिकॉस्टा बसरूरू कुंदापूर 10,000 रुपये, अंतोन फर्नांडीस कळसनमुट्टो 500 रुपये, उल्हास रोड्रिगस 10,000 रुपये, नित्या रोड्रिगस 3,000, एकल्या नाव नाका म्हणून 500 रुपये दिल्यात. फ्रांसिस झेवियर गुडिनो गोवा 1,000 रुपये, मिलाग्रिस कोऑपरेटिव्ह बँक 25,000 रुपये, प्रकाश आणि डायना गोम्स होसाड 5,000 रुपये, प्रकाश रेगो हुबळे 5,000 रुपये, मरिया रेगो हुबळे 1,000 रुपये, जॉर्ज रोनाल्ड बडकळ 1,000, फर्नांडीस आणि कुटाम मंकी 1,000 रुपये, अँड्रू लोपिस कुमटा 1,000 रुपये, ओलिविया फॅट्रिक रोड्रिगस 2,000 रुपये, एलिझा फर्नांडीस इस्रायल 5,000 रुपये, इनास डिसोजा 500 रुपये. जो आयतारा येता देखून येवच्या वर्सा आमी
हांगासर फेस्त डिसेंबराच्या 2 तारीखेक आचरण करतले दया करून उडास दवरात. येवच्या वर्सा फेस्त डिसेंबराच्या 2 तारखेर शनिवारा आसतले. आज संजेर आमच्याच कलाकारांनी तयार करणं मानून हाडला एक तियात्र नाचताना आणि आसतना जुस्तो 9 वरार आरंभ जातलो. सुमेस्त येयात आणि तांकां सहकार दियात. त्या तियात्रा वेळार आमी टिकेटी केल्ले आसात. हे टिकेटी विशेष सावरून हर एका सोमारा 9 चलतात. आयलेल्या सर्व भक्तिकांक आमी बंद केल्ले. जानेवारीच्या 3 तारखे तावन आमी ते करता. पुन्हा एक हांव देव बरें करूं म्हणून विसरला जाल्यार दया करून समजयात. म्हज्या काळजांत सगळ्यांकी तुमचे दिनवासनाची चिंता म्हज्या काळजांत आसात. त्या खातीर सुमेस्त हांव देव बरें करूं म्हणटा. परत्यान फ्रांसीस सावेराच्या मागण्यान सर पथकांतले तुमी सुटू ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाच्या नेपेल्याचे साखरेक तुमचे काळीज आनी मन लावूंक तुमकां घटाय मेळ्ळो. सर्गीच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावली देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा. तुम्ही सगळी आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोष भोगूंक पावो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.